समोर आदर्श तुका बांधून हाडो तुमचा तुझो आधार 승희 멜론 believe 내 죄가 야두는 스며 우체 라기 막타 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू मोगाल भाव भयणीनो पवित्र सभा सुम्याच्या जेजूच्या स्नानाची परब संभ्रमता आणि जेजू बापाचो अपुर्बायेचो पूत म्हणले ते प्रगट जाता आमचे आयपवी स्नान उगडास आमी ह्या वेळार काडटा आनी आमी देवाचें बाळ म्हणलें तेची थप मतीन दवरून जियोवंक आमकां प्रेरण लाभता आनी ह्या संदर्भार स्टेफन आनी वलेंटिना रोल्विटा डिसूजा मुखार सरल्यांत एक मोगाचें मंदीर बांदच्याक तांचेच कुटुंब बांदच्याक आनी ह्या कुटुंबाचो उद्देशूच आसा देवाच्याच मोगाक साक्ष दिवच्याक आनी असले एक अपुर्बायेचे मिसांव स्टीवन आनी रोल्विटा घेवन हांगा आल्तारी मुखार आसात सुखांत तशें दुखान पडेन तशें भलायकेंत एकामेका विश्वासी रावन एकामेकाक मोग करून तीं देवाच्या मोगाक साक्ष जातात तुमच्या ह्या निर्धारांतय आमी संतोश भरीत आसा आनी तुमी घेतलो तो निर्धार शबितायेन शेवटी पावोवच्याक पासत आमी सर्वां तुमच्या मोगाची हांगासर जमल्लीं आनी मागीर येवची सकळ आमी मागता तुमी काडलें तें मॅट तो तुमी सांबाळूं म्हूण मागता ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फौत परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमच्यो उस्कोतकायो वळखून घेवया संगता आमी म्हणया हांव पातकी सपदवेदा देवाक आनी तुमकां भवा भयण्यानो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत म्हजो अपराध म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच समकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर महिमा महिमा देवाक पूर्ण सर्गी आणि शांती आच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया
आमी तुका थंय वाचता आमी तुका कांता सुमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सुमिया देवा देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय जे मागणे मानून घे नित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता येशू ख्रिस्ता Eklos tu povit, eklos tu Ishwar, eklos tu Parameshwar. Amen, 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 amen. Prartuya. सर्पद्वेदरा देवा ससनाच्या देवा जॉर्दान नदीन जेजून स्नान घेतले पवित्रोत्मो ताचेर देवलो आणि तो तुजो आपुरबाय सपूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटले उदकान आनी पवित्रत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत थीर रावूंक खुरपा दी हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक इजाई प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप पळया हो म्हजो सेवाक हांव ताका सांबाळून धरतां हो म्हजो विसरून काडलेलो ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना चेंसलेलो चिवो तो मोडचो ना मीन मीठ वाट तो पालवचो ना खरेंच तो नीत हाडटलो प्रतवेर नीत स्थापीत करीसर तो तकचो ना वा दमचो ना द्वीप ताचे शिकवणेची वाट पळयत आसात हांवें सर्वेस्परान तुका निती पसोत आपयला हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्राचो उजवाड केला कुरड्यांचे दोळे उगडोवंक कैद्यांचे बंदपणींतले सुटका दिवंक अंधकारांत बसलेल्यांक काळके कणींतली भायर हाडूंक हांवें तुका नेमला देवाचें उतर हें सर्वेस्पोर आपले परचेक शांतीचो आशीर्वाद दिता सर्वेस्पोर आपले परचेक
महिमा आणि पदवी ताची एकल्याचीच म्हण हर्षिया ताच्या नावाक फावो ती महिमा दिया ताचे पवित्र सदरे मुखार प्रणिपात करा सर्वेस्पोर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता सर्वेस्पोराचो ताळो उदका वयल्यान गाजता उदका राशीचेर सर्वेस्पोर उबो जाला सर्वेस्पोराचो ताळो निसाकी घणघणीत वय गंभीरायेन गाजता ताचो ताळो सर्वेस्पोर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता महिमेचो देव घणघणता ताच्या मंदिरांत सगळ्यांचो हो एकच नाद गाजता महिमा सर्वेस्पोरान दर्या सागोरा वयर आपले सिंहासन मांडला सासनाक राजा कसो सर्वेस्पोर सिंहासनार बसला सर्वेस्पोर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता सर्वेस्पोर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता धर्मदूतांच्या कृत्यांतलें वाचप तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय म्हणून आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता सगळ्या मनशाकुळाचो समी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात शांती लाभता म्हणली सुवार्था देवान कशें इस्रायलच्या भुरग्यांक परगट केली तें तुमी जाणात जुवावन स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलियांत सुरू जावन आख्ख्या जुदेयांत तें घडलें आनी तुमकांच कळीत आसा देवान कशें नाजरेंतल्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांतय तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देंवचाराचे पदवेकाल आसल्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगता आसलो देवाचें उतार Alleluia,
सर्वेस्व तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळू जेजू जुवांव लागते स्नान घेवचे खातीर गलिलिया थावन योर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुवांवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागते स्नान घेजय आसता, तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसो, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव काबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येताच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवां आकाशांत हांव एक ताळोय हे परी आयकलो. ओ म्हजो पूत, म्हाका चड मोगा आसो, तो म्हाका मानवाला. देवाचे उतार हे. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल बाबानो आनी भयण्यानो आनी प्रत्येक जावन लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक ह्या वेदी समकर बसून आसच्या मोगाच्या स्टीफन आनी रोल्वेटा. ही सांज तुमच्या जिविताची एक अपूर्वाची सांज आमार उडासांत उरतात असली. आनी एक कशी आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची दाबाजीक परब हे व्हरतें फेस्ती आज आमी संभ्रमता. आनी ह्या फेस्ता दिसाच तुमी ह्या लग्ना बांदांत एक व्हरतात, दोगां आसलीं एक जातात. म्हाका उडास येतात उतरां सांज जुवांव पावलो दुसऱ्यान 1994 इस्वेंत ताच्या पत्रांत पाठयली. लग्नाच्या दिसा काजाराच्या दिसा एक दादलो आनी स्त्री आपणाकच एकामेकाक खाणीक जावन भेटयतात आनी एकामेकाक खाणीक जावन स्वीकार करतात. आज तूं स्टीफन आनी रोल्वेटा ह्या देवा मंदिरांत ह्या अल्तारी मुखार हांगासर आसा जाल्यार आज पयलें तुमकांत एकामेकाक खाणीक जावन भेटोवंक आनी एकामेकाक खाणीक जावन स्वीकार करूंक. हाचे पयलें मस्त गिफ्टां खाणीक दिल्या जावंक बरो. पूण आज दिवचें खाणीक तुमकांत स्टीफनान रोल्वेटाक दिवचें आनी रोल्वेटान स्टीफनाक दिवचें आनी एकामेकाक खाणीक जावन घेवचें. आनी ह्या देखून हांवें म्हळें ही सांज अपूर्वाची नवी वस्त बदलाक आमकांत आमचेंत सगळें जिवीत एकामेकाक दिवचें, एकामेकाक समर्पण करचें ह्या आल्तारी मुखार. त्या देखून ही अपूर्वाची सांज दोगां आसलीं एक जावचें आनी त्या मारिपात कुटुंबा जिविताची सुरवात करचें. त्या देखून हांगासर आसलेल्या सगळ्यांच्या नांवान हांव तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा, हांव तुमकां बरें मागता. ह्या अल्तारी मुखार प्रारंभ जावचें हें लांब पयन शबीत आनी सोबीत तरान मुखार वचून दी आनी सदांच आमार जावं दी म्हणलें आमचे अरियेकल्याची आशा आनी आमचे अरियेकल्याचें मागणें जावन आसा. जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आनी आमच्याय पवित्र स्नानाचो उगडास करतना एक बरोवपी अशें म्हणटा, पवित्र स्नान वा बाप्तिस्म केवल एक रीत न्ही, एक संप्रदाय न्ही. पवित्र स्नान म्हळ्यार एक मिसांव. आनी इंत उतरां लग्न साक्रामेंताक सरी केलें जाल्यार लग्न साक्रामेंत एक रीत न्ही, लग्न साक्रामेंत एक संप्रदाय न्ही, लग्न साक्रामेंत एक मिसांव. आनी त्या देखून आज तुमी दोगांय एक मिसांव स्वीकार करतात, कुटुंब जिविताचे मिसांव स्वीकार करतात आनी ह्या मिसावाक आज तुमी कामार बांदतात आनी हे मिसांव करूंक तुमी फुडें सरतात. स्टीफन, तुका एक सवाल विचारूंक आशें येता. पोर खरारा दिसा MC शेल्डनान तुका एक सवाल विचारलें, उडास आसा जाल्यार हांव हें आसलो, हांवें आयकलें. शेल्डनान विचारलें तें सवाल उडास आसा की कालें विचारलें ना तें न्ही, ताच्या उपरांत केक कट करच्या पयलें रोल्वेटा कोणाचें म्हणून विचारलें. कितले फावटी विचारलें? 3 फावटी विचारलें रोल्वेटा कोणाचें आनी तुवें कालें म्हणलें रोल्वेटा म्हजें. दुसरे फावटी व्हडल्यान रोल्वेटा म्हजें म्हणलें आनी तिसरे फावटी आनी तो कितें म्हणालो शेल्डान, रोल्वेटा म्हजें म्हणलें तर तुजो हात ताच्या बोवारी घाल, ताका घट्ट धर म्हणालो.
आनी तुवें ताका घट्ट धरलें म्हाका उडास येतात पवित्र पुस्तकांत जुआंव सोवांजेल आतां 21 कोन्ना जेजून पेद्रोक 3 पटी विचारलें सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करता गे आनी तो वळ पेद्रोन म्हणलें वय सोमिया हांव तुजो मोग करता आनी जेजून ताका जबाब दिवन कितें म्हणलें सरय म्हज्या शेळयांक तरी करून आज स्टीफन आनी रोल्विटा तुमकां दोगांयक म्हणचें तुमी आज स्टीफन रोल्विटाक म्हणटा मुझे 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 आनी रोल्विटा तो स्टीफनाक म्हणटाय मुजो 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 म्हळ्यार एक जबाबदारी हे थारिकून हे मिसांव आज जबाबदारीचे मिसांव आनी कसले मिसांव आयच्या वांजेलांत आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें पवित्र स्थान घेतलेलो जेजू बरें करीत मुखार गेलो आज तुमचें मिसांव बरें करचें बरें करनंत एकामेकाक बरें करनंत मुखार वचें दोगांयक तरीकून लग्न जिविताचो शेवट हांवें रोल्विटाक प्री नप्शल एन्क्वायरी करतना म्हणलें उतरां उडास आसा जाल्यार वॉट इज द पर्पज ऑफ मॅरेज काजाराचो उद्देश लग्न जिविताचो उद्देश कितें एकामेकाचो मोग आनी एकामेकाचें बरेंपण सगळ्या लग्न जिवितांत एकामेकाचो मोग आनी एकामेकाचें बरेंपण तरी करून आमी स्वार्थी न्ही तरी करून आज तो स्टीफन तुका रोल्विटाचें बरेंपण रोल्विटा तुका स्टीफनाचें बरेंपण आमी ताणें बरें आसा जाय म्हजे वरवीं म्हणलें तेंय चिंता पळय तुमचें तें तरी करून जशें जेजू बरें करीत गेलो सकाळां तुमी एकामेकाक बरें करीत मुखार वचोंक आसा हें तुमच्या लग्न जिविताचें मिसांव तरी करून आखेर पर्यंत शेवट पर्यंत तुमी बरें करूंक आसा आनी बरें करनंत मुखार वचोंक आसा मोगाच्यानो तरी करून आतां पवित्र स्नानाच्या दिसा आमकां तिदोडे मिसांव मेळना 3 मिसांव मेळना तिदोडे मिसांव मेळना आमी पवित्र स्नानाच्या दिसा आमकां याजकपणाचें मिसांव मेळना रायपणाचें मिसांव मेळना आनी प्रवादपणाचें मिसांव मेळना याजक म्हळ्यार कितें आमी सकड सामान्य याजक आमची अल्तरीर आसले आमी मणियारपणाचें याजक पूण आमी ना जाल्यार हरियेकली सामान्य याजक म्हळ्यार कितें आमचें जिवीत देवाक समर्पण करचें देवाक भेटोवन दिवचें सामान्य याजकपण राय म्हळ्यार कितें रायाचें मिसांव कितें सेवा करचें मोगान ताच्या परजेची जतन करचें प्रवादेचें मिसांव कितें सतानितीन गौरवान मानान जियोवचें तें प्रवादपणाचें मिसांव आज तुमी तिदोडे मिसांव घेतात इल्लेशा वेळान एकामेकाचो हात धरून तुमी कितें म्हणटात सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेकाक विश्वासी रावतेल्या एकामेकाचो मोग करतेल्या एकामेकाक मानान लेखतेल्या एकामेकाक विश्वास तरी करून तुमचें आसता तिदोडे मिसांव कळ्ळें विश्वासपणाचें मिसांव मोगाचें मिसांव मानाचें मिसांव रेस्पेक्ट मानाचें मिसांव आतां पयलें विश्वासपणाचें मिसांव आमी सांगलें याजक आपणाक देवाक भेटोवन दिवचें तरी करून आज तुमी एकामेकाक भेटोवन दितना पयलें कोणाक विश्वासी रावंक पयलें देवाक विश्वासी तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत देवाचेर फातेंनी देवाक विश्वासी रावा जाय आनी तुमी एकामेकाक विश्वासी रावा जाय देवाक आमी कितें म्हणचें तूं एकलोच तूं देव म्हजी संपूर्ण फातेंनी तुजेर तूं एकलोच तूं आनी तो विश्वासी देव आमी म्हणटा तशेंच एकामेकाक विश्वासी म्हळ्यार आज स्टीफनान रोल्विटा म्हणजे म्हज्या जिवितांत तूं एकलेंत मरता म्हणसर एकलें मात्र आनी रोल्विटान स्टीफना म्हणजे तूं एकलो मात्र म्हज्या जिवितांत एकलें मात्र तरी करून आमच्या लग्न आमच्या जिवितांत एकच लग्न मरा पर्यंत एकच तरी करून लग्न एकच आनी तें शाश्वीत एकच तरी करून देवाक विश्वासी रावा जाय आनी थवळ एकामेकाक विश्वासी रावंक आनी विश्वासपणाचें मिसांव जारी करूंक सुलाभ तरी करून उडास येता जाल्यार उतरां फुलटन जेशीन बिस्पान म्हणलें द मॅरेज इज नॉट बिटवीन 2 द मॅरेज इज बिटवीन 3 तरी करून आज स्टीफन रोल्विटा तुमच्या दोगां मदें मात काजार न्ही काजार त्या मध्ये आणि तो जेजू देव तुमच्या मध्ये आसा आणि द थर्ड पर्सन शुड बी देअर विथ यू थ्रू आउट युअर मॅरेज आणि यू नीड टू बी फेथफुल विश्वासी त्या सोमियाक आणि तो बोलो तो आशीर्वादित करता तुमचे सगळे जीवित सोलोंक आणि तुम्ही प्रत्येक जावन लग्न जिवितांत एकामेकाक विश्वासी रावो विश्वासपणान जियोंक तो तुमकां बळ दिता कृपा दिता आणि तुमचे विश्वासपणाचे मिसांव जारी करूंक आदार दिता दुसरे मिसांव जावन आसा मोगाचे मिसांव
एकामेकासो तुम्ही मोग करूंक आसा सगळ्या तुमच्या लग्न जिवितांत त्या देखून ह्या बेसाक मोगाचो बेस म्हणटात मोगाचो साक्रामेंत म्हणटात आनी त्या देखून एकामेकाचो मोग करूंक आसा कसो मोग करचो आतां सांब पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 13 वाक्य 1 म्हणटा म्हाका प्रवाद करची पुरो देणी आसात आनी जर तर म्हजे थंय मोग ना जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी किनकिळतल्या थाळा बरी म्हळ्यार सांबावलो कितें म्हणटा द लव नीड टू बी शोन इन एक्शन रायाचे मी सांग कितें म्हळें मोगाची सेवा आनी त्या देखून तुमच्याय जिवितांत मोगाचे मी सांग कितें एकामेकाची सेवा करचे एकामेकाची जतन करचे आनी मोग तो सेवेन दाखोवचो तो करण्यानी दाखोवंक जाय मोग करण्यानी दाखयचे मोग एकामेकाची सेवा करणं दाखयचे तोंडान म्हणून सुलाभ आय लव यू म्हणून हांव तुजो मोग करता म्हणून सुलाभ पूण तो मोग एकामेकाक करण्यानी दाखयचे आनी एकामेका खातीर जिये जाय सगळ्या लग्न जिवितांत आनी ह्या मोगाची संपूर्णता जेजू क्रिस्त जेजून कुर्साचेर आपणाचे जिविताचें बलिदान पेटयलें आनी मोग म्हळ्यार कितें आमकां ताणें कुर्सात हांव उगडापे केला मोग म्हळ्यार त्याग साक्रिफीस एकामेकाक त्या देखून हांवें मस्त बडी म्हणलें आसा एकामेका खातीर मरचें नाका पूण एकामेका खातीर इल्लोसो त्याग साक्रिफीस केला पुरो तो मोग नीज मोग म्हळ्यार त्याग साक्रिफीसाचो त्या देखून हे मोगाचे मीस हांव तुमी करूंक आसा जियोंक आसा आनी एकामेका खातीर जियोंक आसा एकामेकाचे बरेपण तुमी आशेवंक आसा आनी तुमचें जिवीत त्या मारिपात एकामेकाक तुमी समर्पण करूंक आसा प्रवादेचें मीस हांव तिसरें सतानितीचें आनी एकाक माना गौरवान लेखचें आनी त्या देखून तुमचें तिसरें मीस हांव जावन आसा एकामेकाक मानान लेखचें रेस्पेक्ट इन युअर मॅरीड लायफ एकामेकाक मानान लेखचें आज जेजूच्या पवित्रानाचे उगडास करताना आमच्याय पवित्रानाचो उगडास करताना पवित्रानाच्या सक्रामेता दिसा आमी देवाची भुरगीं जाल्या जेजू क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे पवित्र सभेचे सांदे जाल्या आनी तिसरी पवित्रत्मेचें जिवी मंदिर आमी जाल्या त्या देखून उडास जोरा एकामेकातय तुम्ही देवाची भुरगीं एकामेका पवित्र सभेचे जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे एकामेका पवित्रत्वेचे मंदिर आनी त्या देखून एकामेकातय हे चिंता आसा जाय तो पवित्र हे पवित्र आनी तसल्या मानान गौरवान लेखूंक जाय त्या देखून लग्न जिवितांत बोथ आर इक्वल्स समासम उंचलो सकयलो कीळ म्हणलो ना वी आर बोथ आर इक्वल्स लग्न जिवितान आमी समासम त्या समासमपणान आमी जियोंक आसा एकामेका मानान गौरवान आमी जियोंक आसा आनी तवळ मात्र लग्न जिवीत तें बरें जाता सोबीत जाता नंदन जाता आनी हें सगळें हांवें इतलो म्हजो सांगलें हें सगळें जिये जाय जाल्यार एक कृपा गरज आसा आनी ती कृपा जेजूचेर देवल्ली देवाचो आयचो वांजेल आमकां म्हणटा जेजूचेर बापाचो पवित्रात्मा देवाचो पवित्रात्मा देवलो त्या देखून आज पवित्रानाचे परब आमी संभ्रमतना आमच्या पवित्रानाचे दिसा पवित्रात्मा आयला क्रिस्माच्या साक्रामेंता मारिपात परत आमचे थंय पवित्रात्मा आयला आनी आज लग्नाच्या साक्रामेंता मारिपात परत तो पवित्रात्मा तुमचे देवता हर एक साक्रामेंता मारिपात त्या पवित्रात्म्याचे येणें जाता आनी त्या देखून एक उडास दवरा पवित्रात्मा तुमच्या लग्न जिविताचे बळ तुमच्या लग्न जिविताचे सखत मोगाचे न्हू आनी त्या देखून त्या पवित्रत्म्याक उलो मारचें पवित्रत्म्या कडेन मागचें गरजेचें त्या देखून जेजून कितें म्हणलें हांव तुमकां आतां बरी सोडून वचना हांव तुमकां मजतदार दितलो पवित्रत्म्या दितलो म्हण जेजून बसयलें आनी त्या देखून पवित्रत्म आमचे सांगात आसा आमी एक सुरी न्ही आमी अनाथ न्ही पवित्रत्म आमचे सांगात आसा पवित्रत्म आमचें बळ पवित्रत्म आमची सकत आनी आयच्या संवसारान आमकां कळीत आसा पवित्रत्म्याचें सकत बळ विशेश तरान आसा आनी कितलें आमी पवित्रत्म्याक उलो मारता पवित्रत्म्या कडेन मागता आमकां पवित्रत्म ताच्या 7 देण्यांनी 12 फळांनी भरता आनी आमकां कुरपेन भरता आनी ती कुरपा लग्न बेसाचें जिवीत जियोंक पावता मोगाच्या स्टीफन आनी रॉल्विटा त्या देखून लग्न जिवितांत पवित्रत्म्याचेर पातयेनी दवरा तोय देव जावन आसा त्या पवित्रत्म्याक उलो मारा आनी तो जर तर पवित्रत्म तुमच्या लग्न जिवितांत देंवता तुमचो मजतदार जावन तुमच्या मुखल्यान तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तुमकां राखण करूं तुमच्या बगलांक तुमकां संरक्षण दिवं तुमच्या वयर वचून आशिर्वाद दिवंक आसा जाल्यार तुमचें लग्न जिविताचें पैन तें सोबीत जाता बरें जाता नंदन जाता त्या देखून मोगाच्या स्टीफन आनी रॉल्विटा त्या देखून आमी सांगलें
आयचो दीस बागी तुम्ही विसरून काडलेलो जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब संभ्रमसो एक वर्त जेजू ताचे मिसांव बरें करीत गेलो तेरगून तुम्ही लग्न जिविताचे मिसांव आज घेतला तेरगून एकामेकाक बरें करीत तुमच्या मारिपात साबारांक बरें जावन बरें करीत तुम्ही मुखार वसा जाय आनी त्या मारिपात तुम्ही आशिर्वादीत जाल्ले जाय जाय पवित्रात्म्यान जिवीत भरलेली दोगांय तुम्ही जालें जाल्यार तुमचे जिवीत नंदन तेरगून हांगासर जमलेल्या सगळ्यांच्या दरम्यान परत एक तुमकां कांग्रॅच्युलेशन म्हणटा बरें मागता तुम्ही प्रारंभ केले हे लांब पयन बरें कर मुखार वचोंक आदार दिवन दी मोगाचें आज आमी सांगले विशयी तांकां मात्र न्ही आमकांय पवित्र स्नानाचे आमचेय मिसांव आमकां जारी करूंक आपोवणें आसा मोगाचें न्हू तेदगून हे पवित्र आत्म्याचें मिसांव आमकां मेळिल्लें पवित्र स्नानाचें प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांत एक याजक जावन हर एका दिसा देवाक पयलो जागो दिवन देवाक आमची जिवितां आमी बलिदान भेटोवन दुसरें राय जावन एकामेकाची जतन करून सेवा करून आमच्या कुटुंबांत आनी तिसरें प्रवादी जावन सतानितीन प्रामाणीकपणान आमच्या कुटुंबांत जियोन हे मिसांव आमच्या कुटुंबांनी आमी जारी करूंक आसा तर तसो सुमी जेजू क्रिस्त त्या पवित्रात्म्या परत आमचेर वचून दी आनी पवित्रात्म्याच्या कृपेन बरोवन आमचेय मिसांव जारी करून आमकां आदार दिवं दी म्हणून हे मिसाच्या बलिदाना वेळा मागता आसतना रोल्वीट आनी स्टिफना खातीर विशेश जावन आज आनी सदांच आमची मागणी देवाक आमी भेटोवन दिवं तांचे खातीर आमी मागया आमीन. स्टीफन तुका रोलविटा म्हजी पतीन म्हणून घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून वास दिता. हांव रोलविटा तुका स्टीफन म्हजो पती म्हणून घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण वास दिता. तुम्ही भविष्य तुझे एकामेका दिल्यात ती कबला
सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान तीर करू आणि तुमकां आपल्या आशीर्वादाने भरू. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडू नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आणि विश्वासपणाची गुणां म्हणून तुम्ही एकामेकाक देव दिता. तांचे सर्वेश्वर आपलो आशीर्वाद करू. बेटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. स्टीफन, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. Sumyatin vasuya doboro. Sumyatin vasuya doboro. Sumyatin vasuya doboro. Muda perimitaso koro. मुघल भाव बहिणीनो, पवित्र सभेचेर आणि अख्ख्या संसाराचेर एक खेरीत भशेन आज या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या स्टेफान आणि रोल्विटा हे आमच्या बाबा भयणीचेर आपलो आशीर्वाद राशीनी वतू म्हणून सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबारुया. मोगाळ बापा, पोवी सभेच्या मुखेली जावन आसच्या पापा साहेब, सर गुवडी बापा, याजकांक, धार्मिकांक एकरिसांतल्या जेजूचो लागशिल्ल्यान सांगात बगूंक आनी आपले ताबेन दिल्ल्या भावार्थाचो पोस करूंक आत्मी गटाय लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी आपणाक दिल्ली जबाबदारी प्रामाणीकपणान करूंक तांकां उमेदीन बर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांक देवबिरांतीन वाडय आनी तांकां बरो फुडार लाभय. तांणी कुटुंबांत तशें समाजेंत उपकाराक पडचे बरें देखी बरी जिवीत जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची देख घेवंक, कुटुंबांतल्या संद्यांची मोगान जतन करूंक आनी माया मोगाचें कुटाम बांदून हाडूंक तुजो आदार दे म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक हजर जाल्ल्या सोमेस्तांनी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात सेवन पवित्र स्नानांत आमकां दिल्लें मिसां भक्तीन पाळूंक आनी त्या प्रकार जिवीत मांडून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या स्टेफन आनी रोल्विटा हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्लेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुट नासलेले गांठीन तो बांदू म्हणून देवा लागीं मागया. बापा, आमचें मागणें आयक. क्रिस्ताची सवस्खाय सदां काल
ह्या जोड्यांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत भरूं म्हणून देवा लागीं मागया. बापा आमचें मागणें आयक. आमची वैयक्तीक गरजोय बापा मुखार दवरया. ससनाच्या आनी सर्व पदवेदारा देवा ही तुजीं भुरगीं स्टेफान आनी रोल्विटा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां फाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडूंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक सरकार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर तेस क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमची बाबर्ताची उसारणी करया. एकाच देवाक सतमंता सपदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार. एकाच देवा जेजू क्रिस्ताक सतमंता एकलो सुपूत तो जल्मला ताका तावन देव उजवाडातावन उजवाड खरं देवा तावन विसरलो खरो देव. तो देवा तावन जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैम बसो ताचे वरवीं सरवस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मुरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोन्स पिलाताका ताणें खुर्सार मारलो. ताणें कसमरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो आनी तिसरे दिसा तो पुनः जिवन जालो. सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. तेणी मेल्ल्यांचे मनश बी करून घेतलो. जोडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दातात तो बापा आनी पुता थावन जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रभा देवा वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी स्थापलेले देव सभेक सतमंता तांच्या बक्षण्या खातीर एक बावतीस आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विस्वासून रावता. आमेन. कानिको
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मी तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एके आनी पवित्रतेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घे. आमच्या मोगाळ बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका वोपताव. ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय, तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. हें आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरानी ससनाच्या देवा, सब काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमान जेजू सोवें मनशांक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें, आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुज्या परजे लागीं स्थापलोय तगच्याक काळा काळी. उतरावरती येवजणी तुज्या मोगाची, त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारान सुफाळकुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उदास येता, आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा खुर्स तुम पवित्र, तून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदनी पवित्र खमन आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तची खूड आनी रगात. आपले कुशेन स्मरण सुसुंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेसपरी जेवान जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी खरचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात.
Bavartaso gut purgatuya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिवीत सुवंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव खेलेन देखून आमी तुका धुन वसताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रथयेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या पितुमेचेर विस्तारले तुजे पवीस सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या बागेवोन बापा पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका आपती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बुरवोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सगळ्या संदेशो आमी उडास काडया तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुवार मरी देवाचे माये सांगाती तिजो पती बागेवन झुजय बागेवन धर्मदुता आनी सब काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Twas Jesu वरवीं त्यास जेसू सांगाता त्यास जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुमयान आमकां सर्गींच्या बापाची वळख करून दिल्या आनी बापान जेजूची वळख आमकां दिल्या. हेच बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तुजी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दीव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदीशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्याचो रस्ताना तुवें ददलो आनी बायल करून तांकां रचली. ददल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारान शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच भावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर स्टीफन आनी रोल्विटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागतांव. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडतात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वार्तामानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून
तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे धुवे रोलविटाक तुज्या सुभाम देण्यांनी बरं. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता स्टिफनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जाव आनी करो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सुमया, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आनी सुमयेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची ठाकूर कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची ठाकूर कर. देवाचे शिळये शांती दी, आमकां शांती दी. होसू जेजू आमचो सोमी आनी आमचो सोडवंदार, देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लबल्ली आमी खंडीत सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना, तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळ.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा स्टेफान आणि रोल्विठा तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. या दोनाय ध्यानापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझे लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव बहीण सदां तुका एकवटलेली रावू आणि आपला लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करू. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. सरपदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरू आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मू. देवाचो एकलो स्पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूत करू आणि तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरू आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेत तांचेर सरपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालू. वचून येयात, क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. दया करून इकडे बसात. मोगाळ स्टेफान आणि रोल्विठा तुम्ही बारे रिलॅक्स्ड दिसतात. नाही सडावत वकलून ओर बारी टेन्स असतात. बरे रिलॅक्स्ड आसात. तुमकां हांगासर आसलेल्या सर्व यासकांच्या नांवान धर्म भयणींच्या नांवान आनी हांगा जमल्ल्या समेस्तांच्या नांवान कंग्रॅच्युलेशन्स आनी अभिनंदन. तुमचें लग्नाचें जिवीत सोबोन दी आनी तशेंच तुमचें कुटुंब एक आपुरबायेचें कुटुंब क्रिस्ती मौल्यांनी भरलेलें आनी समाजाक एक आदर्श जातलें जावन दी म्हणून आमी सगळ्यांक आज मागलां आनीक आमी मागता. कंग्रॅच्युलेशन्स सोजांक केल्या आनी सिकेरी केल्या कुटुंबाक. सोजूत तुगे शिकवेरा म्हळ्यार तो बाप्पू मात दिसता माम शिकवेरा. ओके जावं दी सोजांक केल्या कुटुंबाक कंग्रॅच्युलेशन अभिनंदन. तशेंच हांगासर आसलेल्या सर्व याजकांक पयस थावन बायलात फादर रिची सुखवेरा पयस थावन आयला रेस्पेक्ट करच्या करता आयला तो. ताका देव बरें करूं आनी सकड आमचे पाद्र्या तुमकां वळखीचे आसात समेस्त पाद्र्या बांक तुमी येवन हांगासर ह्या जोड्या पासत ह्या कुटुंबा पासत मागोवन तांकां अभिनंदन पाठोवंक तुमी आयल्यात. तुमकां देव बरें करूं. आमची ही फिरगज किन्नेगोडीची फिरगज कोसे सामायक समर्पण दिल्ली आनी पक्षी गेऱ्याची फिरगज जुदाक समर्पण दिल्ली. ही माय फिरगज अशें आज रोल्विठा माय फिरगज एक फाटी आयला. तुका ह्या फिरगेचें स्वागत आनी हांचो वाडोय पंपय वाडो मोरये मायक पंपय मायक समर्पण दिल्लो. तिस मोरी माय नजरेचें बागेवन कुटाम पवित्र केल्ली. तुमचें कुटाम पवित्र करूं बागेवन करूं तुमकां आनी समेस्तांक हांगासर जमल्या तुमकांय देव बरें करूं. अपुरबायेचें गायन गायिल्ल्या कोयराकी दिनवास. हांगासर आतां एक पाद्र्यापा सांगता आनी शिश्टां सांगता एक फोटो. ताचे उपरांत दोनी कुटुंबाच्यो एक फोटो. बाकीच्यो कितलो जागो आसा भायर तेणे खडी येता पवित्र कुटुंबाच्या हांगा आल्तारीची ती पवित्राय सांबाळूंक जाय. त्या उद्देशान कोण फोटोग्राफरांनी बरें करून सांबाळ्ळां. तुमी येदोळ म्हणसर तशेंच सांबाळा. देव बरें करूं. अकरेचें गीत
जावं सायबिणी आम्हा पसत विनाती कर मगे वंतुचे कुर्वे आमच्या देवा आमच्या आदस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. येस समेस्त सैन्यालागे विनंती आसा दायकन बसका स्वीकार करची घरची मात्र आवय बापाय देडोदेडी आणि होकाल नवरू थंयसर एंट्रन्सा लागीं आसतली उरली समेस्त सैरी दायकन येवन बसका स्वीकार करच्या विनंती आसात. आणि हांगासर न्हवऱ्या केली इशीन आसात मू न्हवऱ्या केली होकले गेली समा बसल्यात तुमी ओके. आणि न्हवऱ्या गेली आसात न्ही सकट सैरी व्हेरी वेल ऑल रायट. सैन्या लागीं विनंती आसा कोण परत भितर सरते आसात गळाय करची नाका तुर्तान भितर येवचे आमकां एंट्रन्स इल्लें क्लियर जाय देखून भितर येवचें आनी मनाची बसका स्वीकार करच्या विनंती आसा. भितर एकची सैरी इल्लेशें एंट्रन्स इल्लें खाली दवरया देखून भितर येवचें आनी तुमची बसका थंयसर स्वीकार करची. चेक सूर्याची किरणा मोगा जळीत आता एक साली येस दोन्ही काळजा सर्गी आंच बुडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणा मोगा जळीत आता एक साली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच बुडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना ओके ऑल रायट. परत एक बडी विनंती आसा मोगाची सैरी दायकर एंट्रन्सा लागीं कोणी रावचें नाका कितें म्हळ्यार हांगासर भितर होकाल न्हवऱ्यान येवंक आसतलें देखून दया करून जाता तितले बेगीन तुमची बसका स्वीकार करच्याक तुमचे लागीं कालती विनंती आसा. वन्स अगेन वी रिक्वेस्ट ऑल द गेस्ट टू कायंडली टेक युअर प्लेसीस अँड बी सीटेड एज वी गोइंग टू स्टार्ट टुडे सेलिब्रेशन. देखून बेगीन येतात गेल्लेशें मदें इल्लोसो जागो जाय आमकां थंयसर नातल्यार इल्ले सायडीक रावल्यारय जाता थंयसर नातल्यार बेगीनच भितर येवचें आनी बसका स्वीकार करची. ऑल रायट येस देव बरी सांज दिवन तुमकां समेस्त मोगाच्या मानाच्या सैर्यान अ व्हेरी गुड इवनिंग टू यू ऑल. गुड इवनिंग. ऑल रायट आज हांगासर आमी समेस्त येवन पावल्या
आयच्या या अपुरबायेच्या दिसा एका अपुरबायेच्या कार्याक खंडीत जावन काजार म्हणटा आसतना 2 काळजांचो मात्र न्ही 2 कुटुंबांचो संगम जावन आसा आनी आज प्रत्येक तरान एक सोजा केले कुटुंब तांचो संगम जाला आनी एक सोजा केल्या कुटुंबा सांगतच देखून आमकां व्हरतो संतोष आनी आज हांगा तुमी समेस्त मोगाची सैरी येवन पावल्यात आमच्या स्टीफन आनी रॉल्विटाक तुमचे मोगाचे बेसांव दिवंक देखून पयल्यान पयलें तुमकां मोगाच्या सैर्यांक हांव एमसी विटामिनीज काश्य मोगाचो मानाचो स्वागत मागता सकट सैन्याक विनंती बेळार येवन तुमी पावल्यात मोगान तुमचो सहकार खंडीत जावन दितले देखून पयल्यान पयलें आमकांच आमी ताळयो पिट्यांगी आनी मोगान स्वागत करचें एकामेका तेच फुडें हाय सुगेन वेलकम ईच अदर ताळयो पेटचे मात्र आयकनात ऑलरायट आनी आतां मोगे सैन्यान न्हू आयचो दीस खंडीत जावन आसा स्टीफन आनी रॉल्विटाचो सुरू करच्या फुडें हांगासर पयलें पळया स्टीफना केली कितलीं जाणां येवन पावल्या न्हवऱ्या केली सैरी कितलीं जाणां येवन पावल्या दिल्लो ताळयो पेटनातलो इल्लो आवाज म्हणी खरा आसात की न्हवऱ्या गेली आसात ऑलरायट आनी आतां आमच्या होकले गेली सैरी कितलीं जाणां येवन पावल्यात तुमी वेळार आयल्यात मग सकड़ा ओके व्हेरी नायस इल्लो आवाज उणो जाल्यार म्हणना सो वेद करून हात वयर करून फाटल्यान ताळयो पेटल्यो आमकांय संतोष आनी आतां गळाय करीन आसा म्हज्या सैन्यानू आयच्या ह्या कार्यांत खंडीत जावन पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत होकाल न्हवऱ्याक मागचे की फुडें ताच्या मोगाच्या आवय बापायक मागोवंक आमी आशेता आनी ते सर मुंदर सुने थात पयली एंट्री करूंक आमच्या होरेताची मोगाची आवय बापाय आसात आनी ताची बहिणी आसा आनी भाऊजी थंयसर आसा देखून तांणी येता आसतना विनंती सकट सैन्या लागीं तुमी बसल्या कडेनच ताळयो पेटोवन मोगान स्वागत केल्या जालें करियेत गी बसचे आनी जुरान ताळयो पेटचे तितलेंच करूंक देखून पयलें ताळयो पेटोवन स्वागत करया बट यू हॅज गोना वेलकम द पेरेंट्स ऑफ अ ग्रूम मिस्टर विन्सेंट एंड मिसेस फेल्सी डिसोजा along with the siblings of a groom in 3, 2, 1 and music. Alright, English taळयो पेटल्यार तांकां संतोष जाता तांकां पुढाकार घेता give them a warm welcome. Alright. आणि त्याच्या पटल्या पटल्या थंयसर येते आसात होकलेची मोगाची आवय बापाय मानस रॉबर्ट आणि मानस टेलर फेल्सी फ्लेवी सोज मानस रॉबर्ट आणि मानस टेलर फ्लेवी सोज भितर सरतना विनंती सकट सैल्या लागीं तुमी ताळयो पेटच्यो घरची खंय गेली मुखार या सगळीं कम फॉरवर्ड आवय बापाय आनी खंय आसात आवय बापाय नायक मुखार या कम फॉरवर्ड बसूंक न्ही तुमकां मुखार या शीर मुखार या Alright, there's a manis Robert and manis in the flavor sauce from Chamukarete asad. So be it can hello Monte asad. In your Talibet show, I mean, let's smile Kariang, and the Polo. Alright, fantastic. You're wrong, she. And yet, I'm going to say, you know, Hokal Norechi, however, Gerchi, you're no Pauliant. Sangata asad. उरतो संतोष तुमी येता आसतनांत येवन जाल्लेंत हांगासर होकाल न्हवऱ्याक आपोवंका पूण ताचे की पयलें आयच्या ह्या कार्यांत होकाल न्हवरोचो सांगात दिवची जावन आसात आमची मोगाची देडयो आनी देडे देखून तांकां आतां पयल्यान पयलें आमी स्वागत करूंक आसा मुखार रावले तुमी जरान ताळयो पेटचें बसली खंडीत ताळयो पेटता तुमचो सांगात पयल्यान पयलें आमकां जाय गी सो आय यू ऑलरेडी That already agillo mog dakeya must cost kadla sakale down zaidge so let's all get ready and get set to welcome the entourage of this evening our best man there Pritam Brego and Ethan D'Souza the bridesmaids for this evening we have Shireen D'Souza and Viona Rodriguez in 3, 2, 1 and Manish come on ANX hello Fanato fantastic la mano arriba cintura sola dame la vuelta danza duro come on everyone clap esto solo empieza here we go mueve la cabeza danza duro la mano arriba
फॅन्टास्टिक थँक्यू सो मच मनीष आमचे देडे इल्ले मुखार येतात गे हांगा ये एक राउंड काडणेचें न्ही गे तुमकां शीत येवंक जायना ओके देडयो खंय गेल्यात हांगा इल्लेशें मुखार रावनशें ऑलरायट आनी आतां समायका म्हाका आवय बापा इल्लेशें न्ही तुमकां समा दिसाचें न्ही तुमी तिलचें नाका तुमी इल्लें तशें रावनशें आतां म्हाका समायका अखेरीची एंट्री ह्या एंट्री खातीर तामी सुमेस्त आयल्या वय मू तांचे काजारांत एक जावंक तांचे खातीर गंमत करूंक सकण आमी हांगासर पावल्या देखून विनंती मुखार रावली सकट सैरी ताणी येता आसतना ताचे कडेन आमी नासोवंक जायत गे रावल्या कडेन तुमी नासोवन म्हणून सांगात दिवंक आसा तुमी नासल्यार ऑटोमॅटीक जावन ती दोगांय नासतात न्हवरो स्टीफन बरें नासता रॉलविटाचे डान्स पळोवंक मात्र बाकी आसा पूण सैरा लागे विनंती अखेरीची एंट्री गरजेची एंट्री देखून तुमी समेस्तांनी एकडे बरें उबे रावचे आनी सांगात दिवचे इल्लो वेळ मात्र दयेकरून उबे रावच्याक विनंती आसा थंयसर तुमचो समेस्तांचो सांगात मेळ्ळ्यार आमच्या होकाल न्हवऱ्याक संतोष जाता आनी थंयसर आयच्या ह्या दिसाची सोबीत जोडी स्टीफन आनी रॉलविटा आय ती आसात and they are ready to walk first time ever as newlyweds, as Mr. and Mrs. Put your hands together and welcome Stephen and Rolvita. Okay, ube rauli sakkat sairi ताळयो पेटचो आणि मोगाचो स्वागत करचो आयच्या ह्या कार्याच्या हरेताक आणि होकलेक. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry Alright, you. come on, show some love. Illu sabuk dakeya. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. You all have to dance. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol. Center, on, girl. Come on, here we go. No, no, no. Come on, Stephen. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. All right, thank you so much, Manish. I want you to do something before we start. Saida lage vinanti. Manachi baska sumisani swikar karchi. You'll be going down on your knees, taking a hand and giving a nice kiss to her. All right, on your knees, there. All right, ready? When I say 3, 2, and 1, go down on your knees. Fantastic. Bari sweet kun kele kushi zali. Okay, all right. आणि आता विनंती असा भाऊ बहिणी तुम्ही बसचे ओके भाऊजी असा आणि बहिणी तुम्ही बसा हांगा टेन्शन नाही एकलेच मोगाचे बाळ तांचे कोण नाही खेळूंक ना म्हाका तुम्ही सगळा स्टेजी वयर बसात ओके ऑल ऑफ यू ऑन द स्टेज. All right, so Stephen and Rolvita केकी लगी येऊनचे शीद मुखार तुम्ही आवय बापय बगलेक रावा सांगात दिया सांगात रावनचे. Yes, Stephen and Rolvita. काजारी जिवीत सुरवात करता आसतना केदाळ आमी गोडसाण साकून करता अशें म्हणटा आसतना काजार जिवीत गोड म्हणून न्ही पूण यू हॅव टू गिव अ बेटर स्टार्ट बट लेट मी टेल यू समथींग स्टीफन एंड रॉलविटा यू हॅव फाउंड ईच अदर एंड यू आर परफेक्ट फॉर ईच अदर no matter what. I'm sure you're going to stick on to each other. Am I right? Yes, this is the beginning of your happily ever after म्हणtasana तुमच्या आवय बापायचे बेसांव काणगोन आता केक बेसांव म्हणल्यार बेसांव काणगो सनाका ओके तांचे बेसांव तुमच्या सांगात आसा and you're going to cut this cake and विनंती आसा होकाल बाय पारे सोवे दिसताय तू सुरे तुवें हातान काणगोची थंयसर आनी स्टीफन कितें करता
स्टीफन तसो हात मुखार हाड तुजो सांगात दिता तुमी आवय बापाय इल्ले लागगी रावा ओके आनी हांगासर स्टीफन आनी रॉल्विटा तांच्या संभ्रमाची केक काजाराची केक गोडसाणीची केक कातरता आसतना सकट कुटुंबाची तुमचो सांगाती आशेतात देखून मोगाची कुटुंबां तुमी जुरान तळे पडून सांगात दिवंक आसा कुटुंबाची रेडी आसात गी सकड़ा yes the claps have to be louder and when I say 3 2 1 and clap and cut the cake come on can we all clap for them yes give it to each other This is your celebration. all right Stephen and Rolvita together give it to your parents away bape sanga dia Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the years. So Right. bring your good times and your laughter too. We gonna celebrate your party with you. Come on now. Let's all celebrate and have a good time. yes thank you so much कितले म्हळ्यार रे दादा दाडा मम्मी ती मम्मी एकलेच धुने देखो ताने खावून दी आम्ही रावया जायतेल्ले राईट थँक्यू सो मच देव बरें करूं तुमकां आनी आतां विनंती आसा मोगाची आवय बापाय तुमी बसका स्विकार करची फकाल नवरो देडो आनी देडी स्टेजी वयर रावची अँड नाव स्टीफनाची वळख कोणाक आसा तांकां गोत्ता आसा ही इज अ छोटा पॅकेट बडा धमाका म्हणून ओके व्हेरी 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 हायपर बॉय अँड सुपर एक्सायटेड बॉय अँड सुपर एनर्जेटीक बॉय तो आनी त्या खातीर आज हांगासर आयच्या ह्या कार्यांत म्हज्या सैन्यानू आमी एक न्ही 2 शॅम्पेनाची बॉटल हाडल्यार कित्याक आमी एक पावना ताका वय मू स्टीफन एम आय रायट येस आनी आज बॉटल उक्ती करूंक शॅम्पेनाची मुखार येता आमचो प्रितम द बेस्ट मॅन आनी ताच्या सांगात वी ऑल्सो हॅव ब्रायड्स कझन क्रिस्टन वेर इज क्रिस्टन सिक्वेरा मुखार येवच्या विनंती आसा क्रिस्टना गोत्तू नातले गे शॅम्पेन उक्ती कर पाट्टे वचून बसलो तो ओके क्रिस्टन विकी मुखार येवचे तो गोत्तना म्हणटा बॉटल विकी उक्ती करूंक आसा क्रिस्टन ऑल रायट कम एंड जॉइन अस ऑन द स्टेज अरे एकलो इल्ले तिशीत मुखार राव तूं इल्ले मुखार रावचें Okay, first remove the seal, please. Alright, Kristen is doing it for the very first time. So you're telling us something like Kristen. I'm saying, I'm saying, they are coming one now. He knows it. Yeah, my friend. I'm here with my friend, and then if I go straight to the end, we have red money to spend. Alright, get ready to toss and come into the winner. Let me say 5, 4, 3, 2, 1, and pop it! Alright! Thank you so much, Rhythm and Kristen. Nicely done here. Nicely done. Alright, can we have the glasses? Alright, give it to them. Okalo nak tu minushe. Thank you. And hand it over to Choice Caterers. Urle kamte kartale. And yes, tuka 1 minute raw. Taka glass melta tuka 1 glass chunse. Okay, so if you have glasses, definitely you'll get 1 glass as well. Angat raunche. Taka 1 glass. Alright? Yes. आणि तशेंच तुमकां जे सैन्यानो होकल नवऱ्याच्या हातान ग्लासेस आसा तशें म्हळ्यार आमचे हाती खाली आसूंक ना सो वी हॅव इट दिस चॉयस केटर्स थंयसर आयते जाल्यांत तुमकां सुमेस्तान केक आनी वायन दिवंक सो ओवर टू यू टीम चॉयस केटर्स
ऑलराइट मला सैन्यानो केक आनी वायन तुमकां येवन पावतली पूण मुखल्या कार्यांत आमी गळाय करना मुखलें कार्य मुंदरसून मोर्चा फुडें सुमेस सैरी मोगाची आमची वेळार येवन पावल्यांत पूण ताचे किसट वर्ते जावन आयच्या ह्या कार्यांत हांगासर वांटेली घेवंक दोग सैरे पदराब जावन हांगासर येवन पावल्यात तुमच्या सुमेसाच्या नांवे तांकां मोगाचो मानस स्वागत मागता पयल्यान पयलें थंयसर आसात आमचे सैर्य कुटुंबाचे पदऱ्या फादर आल्बन सोज कारकोळचे वेगार ते जावन आसात आनी पयले हांगा पक्षिकेरे हांगाचे पक्षिकेरीचे विकार ते जावन आसले देखून आल्बन सोजाक एक घडी ताळयो पेटोवन मोगान स्वागत करच्या तुमचे लागीं कालती विनंती आसा आनी तशेंच झांसी तावन आज हांगासर प्रत्येक तरेन ह्या जोडयाच्या वर्त्या मोगान कुटुंबाच्या वर्त्या मोगान येवन पावल्यात आमचे फादर रिचर्ड सिक्वेरा तांकां मोगाचो मानाचो गौरवाचो स्वागत सुमेस्त सैन्या तर्फेन आनी आतां म्हज्या सैन्यानो आयच्या ह्या कार्याचें गरजेचें काम Stephen and Rolvita Kandizan, very smart and talented couple. देखून I'm sure बरें चिंतून तुमी ह्या मानेस्तीनीक वेंचून काडला आज हांगासर मुखार येवन भलायकी मागचें भोव गरजेचें कित्याक म्हळ्यार दोन आपुरबायची कुटुंबां हांगासर आसा ह्या कुटुंबाची मोठ्यान वळख करून दिवची गरजेची आयच्या ह्या कार्यांत देखून तिचें नांव पयलें सांगता ती खंय आसल्यार एक घडीभर उबें रावच्याक विनंती आसा आनी आज भलायकी मागूंक हांगासर मुखार येता मानेसेन अनिता डिसोजा एक घडीभर उबें रावचें खंय आसात अनिता ओके आतां सगळां जायत जाता जर इल्लें गुवोन ती कात्त पळया जायत की हांवें उलोवचें तिच्या विशयंत मानेसेन अनिता डिसोजा आतां करंटली किरें फिरगजीत कॉयर प्रेसिडेंट बरो ती हांवें उबें राव म्हणलें ती बसुल्ली ओके सकाळां तूं कत्त पळयता कोणा विशयन उलयता म्हणून ओके कॉयर प्रेसिडेंट जावन आसा सुमदर ती सोयताळो जावन आसा ते मात्र न्ही आसा मँगलोर नॉर्थ डिनरी विमेन्स एसोसिएशनाची अध्यक्ष कॅथोलीक सभेची सांदो पॅरिश विमेन एसोसिएशनाची इमिडिएट पास्ट प्रेसिडेंट आनी फिरगजीन तांचें बरें मॅगझीन आसा किर्यांतलें किर्न म्हणून हाची एडिटर ती जावन आसा ते मात्र न्ही आसता फिरगजीच्या पॅस्टरल हातूं सेक्रेटरी जावन 2 टर्म्सान तिणें वावर दिला आनी गुरकार जावन 1 टर्म वावर दिला गुरकार ती जावन आसली सो ओवरऑल मल्टी टॅलेंटेड फिगर बट ताचें किसड गरजेचें हिका काजार जावन 29 इयर्स जालीं देखून काजारी जिवेत कितें म्हणून तांकां बरें करून 2 शब्द सांगूंक तिका एक्सपिरियन्स आसा अनुभव आसा आनी दोगां भुरगीं तिका आसात आनी आमकां व्हरतो संतोश आज तुमकां मोगान हांगासर स्वागत करता आसतना विनंती आसा सगळ्या आमच्या सैन्यां लागीं कोणाक वायन तें दवरूंक जाता दवरियेत नातल्या कांय करूंक जायना गे पूण ताळयो कंडिजन गरजेच्यो मोगान स्वागत करचें द टोस्ट मिस्ट्रेस ऑफ टुनायट सेलिब्रेशन मिसेस अनिता डिसोजा देखून मुखार येवच्याक विनंती आसा जमलेल्या समेस्तांक माया मोगाचो प्रणाम पाठोवचे सवे देव तुमकां समेस्तांक बरी सांज दिवं म्हूण मागता मोगाचे न्हू तशेंच आमी नव्या वर्साच्या उमरार आसा आसता तुमकां समेस्तांक ह्या नव्या वर्साचे हार्दिक शुभाशय 2 काळजां लागीं आयल्यांत पवित्र लग्ना सक्रामेंतांत देवाच्या आशिर्वादां आनी आम्हा सर्वांच्या बेसावान फुडें सरल्यांत बांदून हाडच्याक एक कुटुंब भाग्यवंत वय मोगाचे न्हू स्टेफन आनी रोल्विटा येदळूच लग्नाच्या पवित्र बांदांत एकवटल्यांत आनी तांचो मोगाचो बांद तो घट जाला आनी ह्या वक्ता तांच्या ह्या संतोशांत आनी लग्ना संभ्रमांत आमी वांटेली जावन तांकां उल्हास पाठोवंक आनी सर बरें मागोवंक आनी प्रत्येक जावन ह्या लग्नाक साक्ष जावंक आमी जमल्या आसता तुमचे समेस्ताचे नावे आनी हांगासर याजक बापा हजर आसात याजक बापानो तुमच्या बेसांवाचे सवे ह्या
किरा सळेरीच्या जोड्याक उल्हास पाठोवंक बरें मागोवंक म्हाका व्हरतो संतोष. हांवें सांगलें 2 काळजां एकवटल्यांत. 2 काळजां एकवटताना एक जातली 2 कुटुंबां. वय स्टेफन आनी रोल्विटा हांच्या लग्ना बादा वरवीं किन्निगोळीचें सोजां गेलें आनी पाक्षेगेरेचेंय सोजां गेलें. ही 2 कुटुंबां एक जाल्यां. तर पयल्यान पयलें ह्या कुटुंबाची वळख तुमचे मुखार दवरूंक हांव अपेक्षितां. पयलें होकल रोल्विटा मस्त सोबीत दिसता तें आज. पाक्षेगेरे सांजूत फिर्गजांनी पुणशेतांत वस्ती करच्या मानेस्त रॉबर्ट डिसोजा आनी मानेस्तीन फ्लेवी डिसोजा कळीभर तुमी उभा रावियेत. सर सैऱ्यांक तुमची वळख जाता. हांची एक मात्र धूव आयची होकाल रोल्विटा. मानेस्त रॉबर्ट डिसोजा स्वउद्यमा सांगता कृषी सांगता कर्ण आसा आनी प्लेविफाय LIC आनी स्टार इन्शुरन्स एजंटी जावन आसात. देव बिरंतचे हे जोडे हांव वळखता तांकां. ही कुटुंबांच्या वावरांत म्हणून फिरगेजीच्या गोवळीक वावरांत ती तांचो मोठो वावर दिन हर एक सेवेच्या कामांत ती सहकार प्रोत्साह आनी फिरगेजेक ती आधारी जावन आसात. देव बरें करूं. बसका स्वीकार करियेत. आतां रोल्विटा ते आपले ACCA शिकप संपवन दुपायंत प्रस्तुत ते वावर करन आसा. सोबायेची बावली ती जावन आसा. आमी म्हणयेत यजमानी गे बाये गुपी तुजो मोगो गुलाबाचे फुलू आमची होकाल बाई कंडी जावन गुलाबाचे फूल ते जावन आसा आनी आज ते हांगासर सोबून आसा. आयचो नवरो डॅशिंग येदोळ तूं सांगला एमसीन मस्त तारीफ केल्या डॅशिंग आनी मस्त एक्सायटेड आसता तो. आतां स्टेफनाच्या कुटुंबाची वळख करून दिता. किन्निगोळी कोसे सावमाय फिरगेजीचे मानेस्त विन्सेंट डिसोजा आनी मानेस्तीन फ्लेवी डिसोजा. देखून तुम्ही उभे रावी. फेल्सी डिसोजा मानेस्त विन्सेंट डिसोजा दुबईंत वावर करना आसा. तर मानेस्तीन फेल्सी कुटुंब सांबाळना आसा आनी ह्या जोड्याक ते काळसणां भुरगीं आसात. पयलें आसा सियाना. तुमी बसयेत. सियाना जीवन डिसोजा लगीन ताचें लग्न जालां आसता. ती दोगांय बेंगळुरांत आपलो वाव दिवन आसात. स्टीवन रेगो. ओके स्टीवन रेगो. सियान जीवन गी. ओके जीवन रेगो. दुसरो आसा आयचो होरेत मागीर सांगता हाजे विशयान. तिसरें आसा शेरल डिसोजा. ती आपलें शिकप संपवन दुबईंत आपलो वावर दिवन आसा आनी आज इल्लें सडीत हॅपी दिसता तें गे वय. कित्याक म्हळ्यार तुजी सांगा जाय म्हणना लायन क्लियर जाली. ऑल द बेस्ट शेरल तुका. आतां आयचो नवरो आमचो डॅशिंग स्टेफन. हांव ल्हान तावन ताका म्हळ्यार पळोवन आनी वळखता. आमची कुटुंबाची सैरी ती जावन आसात. ल्हान आसतना इल्लें येणें तेणें इल्लें फुकरी करतना हांवें पळयल्लें आसा. पूण आज इतलो व्हड जावन मॅच्युअर जावन एक सोबीत होकाल सोदून हांगासर एक कुटुंब बांदून हाडूंक मुखार सरला आसता व्हड अभिमान भोगता. आनी तो ताचें BCA शिकप संपवन प्रस्तुत तो दुबईंत वावर करन आसा. वय स्टेफन आनी रोल्विटा. हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे सुमार कितल्या वर्सांची वळख? 6 इयर्साची वळख म्हणून आयकलें. ह्या 6 इयर्सान तुमी एकामेका मस्त भेटल्यात न्ही, मस्त उलयल्यात एकामेका. तुमी मस्त समजूंक प्रयत्न केला आनी हो एक कुटुंबाचो निर्धार तुमी काण गेला आसता. पूण आदीं एका काळार पयलें काजार जातालें मागीर मोग जातालो न्ही गे. पूण पळय काळा तें आमी बदला जाय पडटा. बरेंच तें. पूण हांवें हांकां कितें सांगूंक अपेक्षिवचें गे म्हळ्यार पयलें काजार जावं दी या मोग जावं दी केदळा आमी एक लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करून सांगाता कुटुंब बांदून हाडून आमी सांगाता जियोंक शकता गी तेदळा मात्र आमी एकामेकाक खऱ्यान म्हळ्यार पूर्ण तरान कंप्लीट रितीन आमी वळखूंक शकता समजूंक शकता. येदळ म्हणसर आमकां कळीत आसुल्ल्यो या कळीतांतल्यो संगती त्या वेळार आमच्या गुमानाक येतात. आनी त्या वेळार आमी कशें एकामेका तावन सडीत एक्सपेक्ट करनासतना कितें नेगेटीव आसा तें इग्नोर करून
पॉझिटिव्ह संगती वयर कॉन्सन्ट्रेट केल्यार आमचें जिवन सलीस जाता म्हूण सांगूंक हांगासर हांव कशी व्हरता कित्याक म्हळ्यार एकामेकांतून आमी एक्सपेक्टेशन दवरता तुवें म्हाका अशें करीचें पूण तशें करनासतना हांव रोलबिटाक अशें करतलो रोलबिटा हांव स्टेपना लागीं अशें जियेतलीं सोडतलीं तशें केल्यार आमच्या काजारी जिवीत म्हळ्यार सुगमयेन वचूंक जाता म्हूण सांगून हांवें तुमकां सांगीत आनी हें आमचें एक्सपिरियन्स जावन आसा आनी कळीत आसा आमकां खंयचेय हांगा मस्त जोडी आसात खंयचेय कपल पापा फ्रांसीस सांगतलो खंयचेय जोडें खंयचेय कपल परफेक्ट न्हय म्हूण सांगून कित्याक हर एकल्याक थंय कितें ना कितें उणेंपण आसता पूण एकामेकाचें उणेंपण आमी आसात तशें कित्याक तुमी आतां सांगात जियोंकूच स्टार्ट केल्या उपरांत तुमकां तुमची खरी वळख जाता कशें म्हणून पूण थोडे संगती स्टेपान रोलविटा खातीर बदलूंक तूं शकतलय रोलविटा स्टेपना खातीर तूं थोडे संगती बदली करूंक चेंज करूंक शकतली पूण थोडे संगती जायनात आसा तशें आमी एक्सेप्ट करन एकामेकाक जियेल्यार आमचें काजारी जिवीत सलीस जाता म्हूण सांगून हांवें सांगीत मागीर इंग्लिशांत एक 3 अक्षरांचो एक शब्द आसा न्ही खंयचो तो आय लव यू न्हय हो शब्द म्हळ्यार इगो इजीवो इगो वय ह्या 3 अक्षरांचो शब्द ह्या लायफांत नासल्यार म्हळ्यार इगो असल्यार कितें जाता आमकां कळतें जावंक काजारी जिवीत म्हळ्यार आमी एक तें दर्यांत कशीं येतात ल्हारान आसतना दर्यो आसता ना खंडीत ना वय ल्हारां थोडी शांत रितीन येतात थोडी उसाबळ रितीन ल्हारां येतात आनी त्या वेळार आमी कशें हें हँडल करता हाचेर वंदोन कित्याक जायते बोटी सुकी कोणाता न्हू जाल्यार कोण खलतेपण काण घेवन कोण एडजस्ट करूंक पयलें मुखार सरता त्या वेळार तुमकां सांगलें समजता म्हूण चिंता हां वय त्या वेळार तुमकां तुमचें मुखलें लायफ हें करूंकूच इजी जाता म्हूण सांगून हांवें सांगीत आनी हांगासर आज मस्त जाणां मलगडी कपल सांगाता जोडी मस्त वर्सां जियेलीं आसात आनी पयसो सोजींत म्हणना तुमचींच आवय बापाय मस्त वर्सां ती सांगाता जियेल्यांत आनी आज तांच्या तोंडार तृप्ती संतोष दिसता न्ही गे कित्याक म्हळ्यार कशीं जियेल्यांत म्हूण सांगून तुमकां ती रोल मॉडेल जावन आसात कित्याक तांणी कितले सोंसून वेला कशीं जियेल्यांत म्हूण तुमकां कळीत आसा कित्याक तुमचींच पेरंट्सां ती आनी आज आपल्या भुरग्यांक बरो फुडार फावो जाला आनी जगतो सांगातीन फावो जाल्या आसतना भुरग्यांक एका बऱ्या फुडाराक पावयल्ली तृप्ती तांचे थंय आसा तांचे थंय तो संतोष आसा तुमचो तो संतोष तसो तूं मुखार दी आनी मुखल्या वर्सांनी दोडतो ती दोडो जावन दी म्हणून हांव ह्या वखदां तुमकां आशेता आनी सर्व बरें मागता आनी हांवें सांगलें लग्ना जिवितांत सोड दोड बोगसाणें आनी मोग खंडीत जावन तुमचें तें आसूंकूच जाय हें सगळें आसा जाय म्हूण सांगलें एडजस्टमेंट आसा तशें आमी एक्सेप्ट करचें एकामेकाक पूण हें सगळें आमकां खंयतान मेळटा हें सगळें आसा जाय जाल्यार आजकाल आमी डिजिटल जनरेशन न्ही सगळें आमकां मोबायलार मेळटा सगळें मेळटा एक मोबायल ऑन केल्या क्षणां पूण देव तांतू मेळना हें सगळें आमी करी जाय जाल्यार देवाचो सांगात मागणे रजार नासल्यार जायना कित्याक मोबायलार आजकाल आमचें जेन आल्फा जनरेशन आमी म्हणटा सगळें डिजिटल जाता पूण देवाक मोबायलार मेळना कित्याक आमी मोबायल कुशीन दवरन इल्लोसो जागो मागण्याक देवाक आमी दिल्यार मात्र हें सक्कड आमकां करूंक कृपी बेसांवां आमकां देवा तावन मेळची कित्याक मागणें आमी घरांत केल्यार आनी देवाक आमच्या कुटुंबांत आतां तुमच्या काजारी जिवितांत तुमी दोगांनी तेगां कित्याक तुमचे मदें जेजू आसल्यार मात्र तुमकां हें सगळें करूंक ताजो कृपे बेसांवां सदांच मेळटात म्हणून हांव ह्या वखदां तुमकां सांगूंक आशेता आनी हांगासर आज तुमी हॅपी दिसता तुमचें काजारी लग्नाची जिवीत तुमी प्रारंभ केला तुमकां सर बरें मागोवंक आशेता हांगासर वो बऱ्यान वो संभ्रम जावन येता आनी संभ्रम 11 अखेर जातलो आनी उपरांत सैरी घरा वयतल्यार सैरी तांच्या घरा वयतली आनी तुमी तुमच्या वावरा तळाक पाटी वयतल्यात थंय तुमी दोगांत आसतल्यात आदल्या काळार गरबर मनशां आसतलीं व्हडां आसतलीं आतां थंय तुमी दोगांत तुमचें कुटाम प्रारंभ करता म्हणटना तुमी एकामेकाक दोबांय कामाक येतले एकामेकाक एडजस्ट करून समजून तुमी गेल्यार तुमचें लायफ इजी जातलें सर हें सर तुमकां देव फावो करून दी आम्हा सर्वांचे मागणे आनी विशेष आनी बेसांवां तुमचे सांगाता आसतलीं तर तुमकां उल्हास पटोवन आतां हें एक गीत गावंक हांव आशेतां तुमच्या लग्नाच्या दिसा परबी पाठोवच्या संतोषान आज आयल्या सुबिशा बितांनी देवा बेसावान भरलेले सुखी लग्नाची वीत मागता
भागी लग्ना दिसूमचो संतोष बुरीत उल्हास रास रास उल्हास आमची सर्वांची मौना कुशल करी उल्हास रास रास उल्हास तुमच्या सारखी जाऊन दैविक देणी वाणू मोगाच्या उबेन जिणी जणू अखेर पर्यंत तुमचो सांगत उरो भागी लग्ना जीवित. Ladies and gentlemen, today we celebrate love in its purest form, a love that is patient, kind, full of laughter, and strong enough to grow through every season of life. From this day forward, you are partners, best friend, and each other's safe place. May your mornings be filled with joy, your home be warmth, and your lives with endless reasons to laugh. May you always choose each other, even on the hard days, and never forget the love that brought you here today. So, ladies and gentlemen, so please raise your glasses to a beautiful journey ahead, to love, to happiness, and to a lifetime togetherness. Cheers to the newlyweds. ऑलराइट तुमकां इंचियस एक से पियेया आणि एक से बाकी दवरा सकयल दुसरो ग्लास आमच्या होकाल नवऱ्यान उलोवंक खूब बाकी आसा आनी विनंती आसा मानेसीन अनिता लगीत एखान मुखार वयचें आनी एक तस्वीर थंयसर करची सोबीत. Ezebere grumane naista soz koires un kalta bro sumadur talo tum sobre kan sing kan nangasar bolay ki maglay. Thank you so much once again. आणि आता होकाल नवऱ्याक मुखार आपोवच्या फुडें होकले केल्या कुटुंबाची एक ल्हानशी आशा आसा. फादर आल्बर्ट लागे हांवें रिक्वेस्ट केलें दोन शब्द तुमी उलयचे म्हणून कित्याक म्हळ्यार कुटुंबाक मस्त मोगाळके आनी लागशिल्ले ते भुंयमू देखून तांकां एक अवकाश करूंक देखून तांणी विनंती केल्या म्हणटा आसतना खंडीत जावन फादर आल्बर्ट देखून तुमी मुखार येवचे. आमच्या भयणीन गायतना म्हाकाय गावया म्हण बगलें. मोग सर्वेस पुरा सर्गींतावन देवून येता मोग सर्वेस पुरा तुजे तावन मोनीस घेता. कित्याक हांवें सांगलें गे म्हळ्यार स्टिफन आनी तशेंच आमचे रॉल्विटा 6 वर्सां जालीं तांणी मोग करून जावंक पुरो विन्सी बाबान आनी तशेंच पिल्सी बायन आनी तशेंच मानेस रॉबर्ट आनी तशेंच फ्लेवी बायन सांगलें जावंक पुरो काल्याक गो आतां ह्या वेळार काल्याक रे ह्या वेळार म्हण जोर केल्लें जावंक पुरो 6 वर्सां आदीं पूण आज ह्या कशें जावं सायबिणीच्या देव मंदिरांत सांज उदाची बेसांव घेवन देवाच्या वर्त्या कृपेन अधिकृत तरेन संस्कार घडला. सर्गींतावन देवन 6 वर्सां पयलेंच मोग चिंतलो ताणी थंयसरच घडीत घडलें आनी आज हांगा व्हडी जावन तें घडलां आसता सर्गींतावन देवन आयिल्लो मोग काळजान तांच्या उदंड मापान आसा. आनी आज हांगासर म्हळ्यार आमच्या भयणीन कार्यनिर्वाहकान गम्मत करया म्हणून खंडीत हें गम्मतचें कार्य आनी तशेंच आमचे भलायकी मागच्या भयणींनी सांगलें हॅपिनेस म्हळें संतोश म्हळें हें सगळें बरें मागोवंक आयल्या ह्या सुवाळ्यार हांवें सोड उलयल्यार अधिक प्रसंग जायत कित्याक म्हळ्यार जायतो शर्मा आयकला जायते बरीं उतरां उलयल्यान हांवें म्हणचें इतलेंच बरें मागता कित्याक म्हाका काजार येवंक जावना पूण बरें मागचें तांची एक आशा आसली देखून बरें मागता. खंडीत जावन स्टिफन आनी रॉल्विटा सोबी दिसता तुमी हीच सोबाय तुमची भितरली 6 वर्सां पयलीं आसली आनी हांवें मागचें इतलेंच गे इतली सोबाय 50-60 वर्सां मागचें मागीर देवाची खुशी. कित्याक म्हळ्यार ह्या 50 आनी 60 वर्सां तुमचे काजरी जिवीत जे कितें 6 वर्सां पयलीं आसलें आनी 60 वर्सां तुमी मुंदार सुनोवरूंका. रॉल्विटा सोबी दिसता स्टिफन सोबी दिसता म्हळ्यार हांगा सगळ्यांनी वर्णन केलें. आज हांवें सांगचें सांव पेद्रूच्या उतरा प्रकार तुमची इतली सोबाय भायली सांव पेद्रूच्या उतरा प्रकार भितरली सोबाय जायचे
नाही बैली सोबाई आज विणलेल्या केसांची, ताच्या उतरां प्रकार नाही केसां भांगराची, बगार तुमच्या काळजाच्या अविनाशी मोतयांची. ती जावं दी. आनी येदोळसू मोग समाधान संतोष बक्षणे ते सांगलें ते 50-60 वर्सां आसूं दी म्हणून म्हजें मागणें जावं दी म्हणून मागून आज फेल्सीबाई विन्सी बाबाक त्या भुरगीं 3+1 4 भुरगीं जावं दी म्हणून म्हजी आशा. इतलो खर्च इतलो दाबाजो आसतना तुमच्या आवय बापायचे प्रेरण हें तुमी घेया की तिणें सांगलें गे आवय बापूय मार्गदर्शन म्हणून हें प्रेरण घेवन दी म्हणून गांवांत जावं दुबय आसून तुमी जावं दी 4 भुरग्यांचे देणे तुमकां देव मागोवन दी म्हणून एटलिस्ट 3F2 जावं दी म्हणून मागून भुरग्यांचे देणे मागून आज कित्याक तुमचे काजर जिवीत म्हळ्यार देवाची खुशी 100 वर्सां पयलें अ ब्रिंगींग ऑफ द चिल्ड्रन रेस्पॉन्सिबल पॅरंटहूड एक बरी आवय बापूय जावचें आयचें कार्याचो उद्देश आनी त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करचें ह्या कार्याचो उद्देश इतलें सगळें बरें मागून हजर आसलेल्या सोमेस्तांचे बेसांग घेवन आमची कशे सौमायेचे तिची मजत घेवन सांजाची मजत घेवन देवा बापान तुमकां आपयलां. जेजू तुमच्या संगत आसा तिणें म्हळें जेजू तुमच्या संगत आसा, पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे ते आसूं दी म्हूण मागून ते देवाची आशिर्वादां तुमचे मागून लांबच्यो तुमचे काजर जिवीत आशून भुरग्यांच्या भुरग्यां बाळांक पळोवचे भाग देव तुमकां फावो करून दी म्हूण मागून सगळ्यांची आशिर्वादां तुमकां पाठोवन लांबच्यो तुमचे काजर जिवीत उल्हास आनी संतोश जावं दी म्हूण मागून तुमकां बरें मागता. हे कार्याची सावूद मावून म्हजी 2 उतरां संपयता. देव बरें करूं. Yes, with all the blessings there, congratulations once again to you both for receiving the blessings. Dev Guru Father Alban Sozaka. Yes. आनी तशेंच मुगे सैन्यानू फादर आल्बनान हांगा तुमकां 4 भुरगीं जावन दी म्हणटना पयले ताळयो कोणें पडल्यो गोत्ता स्टिफना तुज्या मम्मा आनी डाडान कित्याक भुरगीं जाल्यार ताणें पळयता म्हणून जाय तें तुका टेन्शन ना भारी खुशी तांकां थंयसर. आनी आतां वेळ जावन आसा टू स्टीफन अँड रोल्विटा भलायकी मागतना तिणें 3 शब्द खंयचे म्हण विचारतना काले म्हणे तुवें आय लव यू कित्याक म्हळ्यार आसाच्या मोतीन मोग मात्र मोग सोडल्यार दुसरें कितेंच ना. पूण स्टिफनान आज खंडीत जावन येवन मोगाचेंच उतरां उलोवंक आसात वय मू स्टिफनाक सांगात दिवंक रोल्विटा येताले सगळे मोगाळ कुटाम तुमचे सगळां तुमचे मोगाचे आपुणूय स्विकार करून हांगासर येवन पावल्यांत म्हणटा आसतना खंडीत जावन तांकां मान आमी दिवंक आसा आनी तांकां देव बरें करून म्हणूंक आसा. सो ओवर टू यू स्टिफन अँड रोल्विटा दायखन मुखार येवचें. ऑलरायट मग सैन्या न्हू पयले आमचे होकाल बाय उलयता ताणें उलयलें स्टिफन रेडी जाता काय देखून हांगासर ह्या जोड्याक ऑल द बेस्ट हांव म्हणटा. ऑलरायट ओवर टू यू बोथ. देव बरी सांज देव म्हूण मागता जमलेल्या तुमकां सर्वांक. दीस हो आयचो वर्त्या संतोश आसो म्हज्या आनी स्टिफनाच्या लग्ना संभ्रम आसो. आमी सबार तेंपां तावन ह्या दिसाक राखून आसल्या आनी आपले हो दीस उदेवन आयलो. हो दीस फावो केल्ल्या धन्या देवा काळजांत हांव अर्गां दिता. हांव उगडास काडटां आमच्या कुटुंबांत देवा दिन जाल्ल्या सर मोगाच्यांचो आप माय लॉरी बापू लिया बापू लॅन्सी बापू जॉन मामा आनी आमी जिजू हांकां ससनाचो विशय मागता. मेटां काडूंक शिकचें हांव आज पर्यंत हांवें आदळ पडन अशें मम्मा आणि डाडा तुम्ही म्हज्या बगलेक रावल्यात आनी सांबाळून व्हेला. म्हाका ल्हान व्हड करून बरें शिकाप दिवन देवाची वळख दिवन ह्या पावंडाक पावयल्ल्या तुमकां ऋणी जावन आसा. आपल्या एकल्याच दुवेक तुमी मस्त पॅम्पर करून आनी मस्त मोग दिवन वाडयला. पूण तुमी दिल्ली ती शिकोवन आनी मावल्यांक केदींच विसरना. स्पेशल मेन्शन टू माय मम्मा
the lady behind my success. You have stood strong like a pillar beside me through every tough time. तुम्ही दोघांनी केले ते सॅक्रिफायसेस आणि म्हाका बरें फुडार दिवंक काडिल्ले ते कश्ट केदळाय विसरना. I love you both and will always be your little one. उपकार हांव बावडटां आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांचो. मामा मामी, बाप्पू मावशी, आका इमाम, सर्व कजिन्स, प्रत्येक रितीन उपकार बावडटां. देवा दिन जाल्ल्या म्हजो मोगाचो माम आनी म्हजो पोदोन जॉन मामाचो. ताणें म्हाका दिल्ल्या सर्व मोगाक आनी सहकाराक हांव सदांच आभारी जावन आसा. आज तो आसलो जाल्यार ताच्या मोगाच्या लॉलीपुटाचे काजार म्हूण चड संतोश पावतो आसलो. पूण सरगार तावन खंडीत हें आमचें कार्य पळोवन आमकां बेसांवांनी भरतलो म्हणली पातयणी म्हाका आसा. प्रत्येक रितीन आज हांव उपकार बावडोंक आशेतां म्हजो मामा फादर रिची. मामा ल्हान तावन आज पर्यंत आपल्या भुरग्या बरी म्हाका पळय, कितेंच उणेंपण जायनातल्या बरी म्हाका सांबाळ. तुजो सदांच मोग आनी सहकार दिल्ल्या खातीर हांव ऋणी जावन आसा. तुका बरी भलायकी देव फावो करो दी म्हण आशेतां. I would like to thank all my cousins who have traveled all the way from Canada, Japan, US, Dubai, Abu Dhabi, Bombay, Bangalore, just for our wedding. Thank you for all your love and support. हांव उपकार बावडटां म्हज्या देडयांचो. माय मेड ऑफ ऑनर शरीन दुबय तावन आमच्या कार्याक येवन सांगात दिवन आनी फाटल्या एक हफ्त्या तावन म्हज्या सगळ्या कामांनी म्हाका हेल्प केल्ल्याक तुका काळजां तावन देव बरें करूं म्हणटा. वियोना, तुजें काजार बेगीन आसल्यार ह्या बिझी टायमा मदें आज किर्तन गावन म्हाका तुजो मोगाचो सांगात दिल्ल्या खातीर काळजां तावन उपकार बावडटा. हांव 3 वर्सां आदीं दुबय पावल्ल्या वेळार जायत्या जाणांनी फ्रेंड्स, फॅमिली फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स हांणी म्हाका सपोर्ट केल्लो. तांकां सगळ्यांक कोणाचेंच नांव काडिनासतना काळजां तावन देव बरें करूं म्हणटा. ग्रेटफूल बियॉन्ड वर्ड्स to our friends and loved ones who have traveled all the way from Dubai, Bangalore, Germany, Qatar, Bombay to celebrate a special day. Thank you so much, it means a lot. And to those who couldn't make it today due to various reasons, hope you are watching this live and blessing us. फाटल्या साबार दिसा तावन आमकां काजाराची तयारी करूंक मस्त जाणांनी हेल्प केला. कोणाचेंच नांव काडिनासतना सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव काळजां तावन उपकार बावडोंक आशेतां स्टीफनाच्या मम्मी आनी डाडाचो. म्हाका मोगान तुमच्या कुटुंबान स्विकार केल्ल्या खातीर उपकार बावडोंक आशेतां सियाना, जीवन आनी शरल. म्हाका तुमचो भरपूर मोग दिल्ल्याक. फायनली माय डियर हजबंड, let me get recharged. हातान घेवन मोगा हात दितली तुका हांव भास. केदी सोडची ना तुजो सांगात समता पर्यंत काळजान स्वास. हातान घेवन मोगा हात दितली तुका हांव भास. केदी सोडची ना तुजो सांगात समता पर्यंत काळजान स्वास. Dear husband, you are my safe place, my greatest blessing, and somehow the person who knows how to make me laugh even when I'm overthinking everything. Thank you for loving me, choosing me every day, and for being patient with me, especially on my dramatic days. Thank you for comforting me when I'm exhausted being in my independent woman zone. I can't wait to build a lifetime of memories with you, hand in hand, heart to heart. All right, and over to you, Stephen. Stephen Gamelo. सगळा पदा म्हणतात हांवें काय पदा म्हणून का सारकी म्हणून. So Stephen, you take your time. मुझे प्रिपेयर्ड स्पीच नहीं, लेकिन
माफी मागता सगळ्यांकडे. देव बरी सांग ती तुमकां समेस्तांक. पयलें हांव धन्यदेवा घरगां दितां आयच्या दिसाचेर आनी आयच्या कार्याचेर आशिर्वाद ओतुल्ले खातीर. हांव उडास काडटां देवातीन जाल्ल्या सर कुटुंबादारांचो आनी तांकां असो विशय मागतां. हांव उपकार पडूंक अशें येता आयच्या रेस्पेराचे मीस भेटयल्या सर येजाकांचो. तांच्या भागीदारपण आमच्या मिसांत मस्त वॅल्यू दिता. हांव उपकार बावडटां डॅडा आनी मम्मीचो. म्हज्या हर एका मेटांनी तुमी आसल्यात आनी हर एक पेटी हांव केदाला पडटना तुमी म्हाका उठयला आनी हांव केदाला रणी जावन आसा. नथींग मोर दॅन दॅट. म्हजे भयणी सियाना आनी शरल दोगांय म्हाका तीच तुज्या नंबर 1. तशें न्ही रे, अशें रे. काळजांतल्यान उलोवचें आनी हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा तीच दिल्याक. आनी मुखार तितूंक आनी एकले आयले म्हजे कडेन. आनी हांव उपकार बावडटां आयचे इव्हेंट ऑर्गनायज केल्ल्या केविन मेस्कीत, मायलस्टोन इव्हेंट्स, फोटोग्राफी केल्ल्या ट्रू पिक्स धनी हांगत्ता, DJ मनीश घरचो सादो म्हणल्यार बरी DJ करता तो. MC तुमच्या विशयान म्हाका उतराय ना, तूं सांदोत. कॅटरिंग उदकसून दिल्ल्या चॉयस कॅटरिंग बरें रुचीक जेवण आयचें रातीचें. बरें मागिल्ली आमची अनिता मॅम, तिका मस्त देव बरें करूं. इल्ली नांवां सुकलीं. हांव माफी मागतां जीवन रेगो कडेन. तो डिसोजा न्ही, तो रेगो, आमचो घरचो रेगो. आनी लोकांक हांव उपकार पडूंक अशें येता, तुमी इतल्या मापान इतल्या व्हड्या संख्यान हांगा हजर आसात. I never expected this day would have been so special. You have made it more special. ताळयो तुमकां ते पेटयच्यो तुमी. And thank you so much for coming. Cousins and family हांगा बसल्यांत. मायन म्हजें खंयचेंय फंक्शन चुकोवना. एंगेजमेंट, रोस, काजार. तिका उठोवंक तांकां ना जाल्यार, भलायकी बरी ना जाल्यार, ना तें स्टेफानाच्या रोसाक, काजाराक, एंगेजमेंटाक म्हाका वसाचेत म्हणून सांगून आज ती हांगा बसल्या. देव बरें करूं माय. आनी म्हजे कजिन्स हात दिवन वावरल्यात फंक्शनाक. आनी म्हजे फ्रेंड्स थंय बसल्यात परत सूट घालून एकदम जिग्ग जावन. आनी एकलो टाय आतां बांदता येता मात लेट आयला दिसता. थँक्यू ऑल. बॅचलर्स पार्टी जावन सुरू जाल्लें आज म्हणसर मुग्दोन. आज मुग्ध जाता, मागीर तुमचें सुरू जाता. हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा सोमेस्तांक. थँक्यू. एन्जॉय द रेस्ट ऑफ द इवनिंग. ऑलरायट. आनी आतां विनंती आसा सुमेश सैन्या लागीं. फादर आल्बन, सॉरी तुमकां मिस केलें हांवें. तुमी बरीं उतरां दिवन आमकां आज हांगासर हजर जावन आमकां बरें मागले खातीर आनी बेसांवन दिल्ले खातीर वर्गान दिता. देव बरें कर म्हणटा. सुदर्शन व्हरचेल्ले काजार म्हणटा इल्ले नर्वसनस आसता न्ही गे, पूण जाल्यारय अनप्रिपेर्ड, कांय प्रिपेरेशन नासतना आमचो न्हवरो भाव इतले बरें उलयला. आमचें कॉम्बिनेशन भारी बरें आसा तें. एकले आमकां रडयता आनी एकलो आमकां हसयता, पूण खंडीत जावन बरें जिवीत तांचें सुखी जातालें म्हणून आमची सुमेश तांची आशा. आतां विनंती आसा सुमेश सैन्या लागीं देड्यांनी देडी एक घडी बरोबर रावचें. सुमेश आनी हाती असले ग्लास उबारून दवरचे. नाव दिस इज टू यू बोथ, Stephen and Rolvita. Your fun, laughter, happy times have begun and all our blessings are with you. And they're going to sing it Tamil Sumesh and cheers munche. And this has to be loved of one. When I say 3, 2, 1 and cheers. And that's the bottom sound. Come on, here we go. सोपणानी आशे नसली, वडिलांनी
मोगले सैन्यानु मुखले कानी आता गळाय करनासतना मी मुंदरसन वरूक आसा स्टीफन अँड रॉल्विटा बारे बरें उलयतात न्ही गी खुशी जाली गे आयकून तुमकां वयमू आनी तितल्यान बरें ते नाचता ती आनी आज तांचो दीस म्हणटा आसतना पयल्यान पयलें तांचे नांव सांगत आसतले देडो आनी देडी लागीं विनंती आसा तुमी स्टेजीर ती येताना तुमी सकयल या सकयल येवन रावचे आनी स्टीफन मोग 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 मस्त म्हणे मोग देखून मोगान तसो हात धरचो आनी ताका हांगासर डान्स फ्लोराक आपोवन नाटशाक विनंती आसा देडे आनी देडयो सकयल येवचे All right, please take your places. Yes. आणि मग सैन्यानु स्टीफन अँड रॉल्विटा हांचे पयलें नाच जावन आसा पयलें पुरो आमी पयलें नाच करता आसतना आमकां टेन्शनूच नासलें डीजेक या खंयचे पद घालतलो आमी सांगाता मेळून नासलें वैगिनी टेन्शन ना पूण आजकाल मस्त टेन्शन कित्याक कोत्ताय हर एकली प्रॅक्टीस करन येतात आमचे डान्स बरें आसाचे म्हण एक एक्सपेक्टेशन आसता पूण हांवें इतलेंच सांगचें टू स्टीफन बारी बरो नाचता रॉल्विटाय सुबीत नाचताय सांगात खंडीत जावन दिताय बरें आसतलें नाच टेन्शन नाका आरामार तुमी नाचया आनी डान्स सुरू करच्या पयलें तुमचो इल्लोसो मोग तांकां मेळ्ळ्यार आपलें डान्स ऑटोमॅटीक बरें जाता पयल्यान पयलें रॉल्विटाच्या कुटुंबाची सुमेस्ता रॉल्विटाक इल्लें एनर्जी जाय म्हणलें ताणें इल्लें एनर्जी दितात गे तुमी इल्लो आवाज करा आपल्या टू रॉल्विटा दे ऑलरायट लोडेड रिचार्ज जालें गे तुजें आचे रिचार्ज फुल्ल करची गरज ना पूण जाल्यार रे परत एक बटी करया जाय ते सो रिचार्ज अँड लव टू स्टीफन एज वेल आवाज करा इल्लोसो ऑलरायट फॅन्टास्टिक स्टीफन अँड रॉल्विटा दिस इज युअर मोमेंट लिव इट टू द फुलेस्ट ऑलरायट सो कॅन वी हॅव द ट्रॅक प्लीज लाइट्स ऑफ करियत गी जसो अंतराळारनो केतरांचो उजवाड तशें म्हज्या जिवितान तूं बागेंतल्या फुलांचो परमळ वाऱ्यार म्हज्या काळजाचो परमळ तूं मोगा तुजो सांगात जाय कोर तूं म्हाका तुज्या काळजाचो राय काळजा काळी मेळयले आमी एकवट आमचो बांदलो दोगांयनी तुज्याच कोंतान रावतलो मोगा परसोर आमी वेंगेन तुका सांबाळटलो मोगा परसोर आमी दोरीने सोड तूं घालून म्हज्या सामकार काय बरें सोबीत रुपणे मोगा तुज्या सांगाता करूंक फुडार सोन पुरें जालें मोगा तुजो सांगात जाय कोर तूं म्हाका तुज्या काळजाचो राय काळजा काळी मेळयले आमी एकवट आमचो बांदलो दोगांयनी
ऑल रायट म्हाका मोदें येवंकूच नाका इट वॉज सो ब्युटिफूल दसूंकूच तुमकां नाका दोळ्यान दोळे घालून इतले सोबीतकन तुमी नाचल्यात व्हेरी इम्प्रेसिव्ह आय एम शुअर युअर पेरेंट्स आर टोटली प्राऊड ऑफ यू ओके आतां मुखलें एक टेबल सोडल्यार आपळे सत्य सांगचे तर कोणी ताळ्यो बेडच्यो आयकुना तुमकां डान्स लायक जावं ना गे पसत सगळ्यां एक जोरान ताळ्यो बेडया गे ऑल रायट थँक्यू सो मच आनी मस्त सांगलें मोगाळ कुटुंब आनी बरी हायपर फुल एनर्जेटीक कजन्स आसात म्हणून आनी आतां तांणी नाचतना आमकां खंडीत बगलें आमी इल्लें नाचया म्हणून देखून इल्लें नाका फुल नाचूंक आसा पयल्यान पयलें देडो आनी देडी खंय गेली आमची खंय दवरल्या ना पत्ते बेग बल्ली ओके देडो आनी देडी पयल्यान पयलें मुखार येवच्याक विनंती आसा म्हज्या सैन्यानू काजारान खंडीत जावं ग्रँड मार्च आसता ग्रँड मार्चाचो एकच उद्देश आसतो सकट कुटुंबाच्यांनी सांगात दिवचे तुमचो मोग जाय ಒಟ್ಟು आमी सांगात मेळून एक कार्य भुरग्यां मुंदरसून व्हरया ಒಟ್ಟು गम्मत करया म्हणून देखून हांगासर कितलीं जोडी आसात सकट जोडी नातल्यार वण्णा तुमी कोणाक एकल्या खाणून मुखार येवचें पयल्यान पयलें आवय बापाय उठा येया बाय आनी भाऊजी वण्णा नो प्रॉब्लेम बाय आनी भाऊजी आसा मुखार येवचें सांगात येया मुखार येया कुटुंबाची पुरा मुखार जाय and also we invite all the cousins and friends जीवन दवलो पयले जीवन बरें नासता okay so can we have cousins coming forward हांगासर मेंटेनन्स डिपार्टमेंट आसल्यार ग्राउंड मेंटेनन्स डिपार्टमेंट आसल्यार हांगा फ्लोर इल्लो वेट आसा क्लीन करच्याक विनंती आसा मेंटेनन्स डिपार्टमेंट कोणी आसल्यार देखून मुखार येवच्याक विनंती आसा ऑलराइट इतलीन तिगी we want all of you to get up and come forward we don't have much time here wiggy all these please get up come wiggy उठचे मुखार येवचे come all of you men wearing suit you don't need any partner there get someone and come forward yeah mukarya please fast all right mogaji sairing kai geli sakadai we want everybody to join and be a part of this grand march illi utlyar zaina तुझो समेस समका सांगात जाय कितली जोडी आसा तुमकां समेस मोगाच्या पोवणे हांव सड्ड म्हळ्यार 30 सेकंडां गाडी येता पळोवंक मागीर सुरू करीचें पडटा कित्याक म्हळ्यार कार्य चड लांबोवंक जायना आनी कोणी आसल्यार लक्षिली नातल्यार सकट मोगाची सैन्याक आपोवणे दिलास तुमी सकट मोगाचीच देखून विनंती आसा गळाय करना आसा उठोवन येवचें आनी कोणी मोन करतात गी आमची भलायकी मागलेली खंय आसा आमची फेवरेट सिंगर खंय बसल्यार येस तुमी येनात गी ओके तुमी आयला आमकां खुशी येवन दायकत जॉयन जावचें जाय तें तुमी दायकत जाता तर सांगात दिया ऑलरायट कितली जोणी येवन पावल्यान पुरो गे म्हणून नातल्यार आनी सडीत आयल्यार आमकां संतोषत जाता तर दायकर नेवचें माय खंडीत येती पांय दूख नातले जाल्यार नासूं गी माय आमची भोंवती पूण कितें करचें माय केल्ले घंटी दूख देखून माय बसल्या आय रिक्वेस्ट स्टीफन एंड रॉलिटा दायकर मुखार येवचें इल्लें मुखार या सकास जाय तेगे इल्लेशें उदक आसा मॅनेजर कोणी जाता जाल्यार कॉन्टॅक्ट करचें तुजो मॅनेजर आसल्यार कॉन्टॅक्ट करतात गी तुमी मुखार या फाटल्यान आसले मुखार देडो आनी देडी फ्लोर इल्लें निसरता देखून सांबाळचें मुखार या तुमी मुखार या सांगात दिया ऑलरायट सो पयल्यान पयलें ग्रँड मार्च सुरू करच्या पयलें मार्च ग्रँड जायचें जाल्यार तुमचो समेस्ताचो सांगात आमकां जाय देखून स्टीफनाक सांगात दिवंक कितलीं जाणां येवन पावल्या दिल्लो आवाज करा स्टीफन एकलो मात्र गी स्टीफनाक सांगात दिवंक आयला ऑलरायट आसात गी वन मोर चान्स वन लास्ट चान्स टू यू ऑल ओके स्टीफनाच्या पार्टीची आवाज करतात गी ऑलराइट रॉलविटाच्या पार्टीची कोणाक उडयना आतां पळय आनी शिका जाय ते सो रॉलविटास फॅमिली आर यू हियर टू सपोर्ट हर Amazing! Fantastic! हम कहीं गए रे आपले चेड़ वाकेलिंत जोर मी ओके चेड़ वाकेलिंत फुल्ली प्रिपेड बारी गोष्टी जाता पडून ओके ऑलराइट आणि आता स्टीफन अँड रॉलविटा दिस इज नॉट अबाउट ग्रूम साइड अँड ब्राइड साइड दिस इज अबाउट फॅमिली दोगांयची कुटुंब आमकां एकच मोगाची दोगांय जावन आसात सांगाता नासूक आसा सो डियर फॅमिलीज आर यू रेडी टू डान्स टुगेदर एज अ फॅमिली रेडी आसात गे सगळाय ओके इल्ले नाचचे तांकां तर इल्ले पॅकाट हालोवचे आनी जाता तर इल्ले हातांनी हालोवचे ऑलराइट आर यू ऑल रेडी वी आर गोइंग टू स्टार्ट इट नाउ विदाउट एनी डिले डीजे मनीष कैन वी हैव द ट्रैक प्लीज
Okay, start moving wherever you are. Ravanuttu, okay? You're not dancing. We want to see everyone dancing. Come on. Hands up. And all right, let's go, come on. Keep moving. Bonita me fait craquer, c'est trop caliente. Bouge la tête comme un croc. Keep going. Maintenant fais la passe de la tête, marque un but, fais la danse de la cabeza, comme Cavani. Mexe la cabeza, besa. Deixa, nada embaixo, baixo. Clap, all of you clap, come on. Mexe la cabeza, besa. Mexe, salta. 1, 2, 3, ole. All right, once again, hands up in the air and wave, and everyone, come on. Burning up. Come on. Me mind on fire, me soul on fire, feeling hot. Come on. Oh, party people, All you feel hot, feeling hot. Oh, what to do on a night like this? Now here we go. Sweet, I can't resist. We need a party song. Crossfire, fundamental jam. All right, shake it over. Then we rum. Keep moving and keep dancing. Okay, thank you so much, Manish. Okay, आता काशा कुटुंबात शेंगा आसात स्पॉटलायट इज ऑन यू तांणी तुमचो सांगात देवंक आतां येवन पावतात आतां करूंक सांगितलेंच मोदें इल्लो जागो करून दिवचो some space in the center कष्ट जाता गोता some space in the center आनी आतां नवरो आसा देडे आसा we have one track specially for you तुमचे खातीर तुमी पयलें नासून येतात ह्या होकलेक पयलें चान्स दिया ते मागीर येता तूं पयलें ओके सो स्टीफन पयलें येता देडे पयलें नासून येतात सेकंड ट्रॅक इज योर्स डोंट कम विथ देम ओके देखून वी हॅव टू सी आज स्टीफन बरें नाचता गे तशें काजार न्ही गे आमचे रॉलमेटा ताचे एक हजार देखून ताणें बरें नाचोंक आसा कोण बरें नाचतात म्हण पळोवंक आसा आर यू रेडी तुमी रावल्या कडेन नाचचें ओके रावल्या कडेन नाचचें आनी तांकां सांगात दिवचो आनी मुखार कोण आसात ती नाचोवन हांगा तुमचे सांगाता नाचोवंक येता तुमी रेडी रावचें तांचो सांगात दिवचें सो डियर फॅमिली आर यू ऑल रेडी Yes, okay, all right. So without any delay, come on, Stephen, in 3, 2, 1, and music. खेलने क्यों न जाए तू हो री रे रसिया खेलने क्यों न जाए तू Dede हो gaya sir, री come रे on. रसिया Bluesman, come तुझे forward. है तो वे सारी भुइयां कहाँ है बदरी की दुल्हनिया उड़ती पे तेरी मलू गुलाल रंग बता ब्लू या लाल एयर में तेरे उड़ते बाल What's the आजा standing? रंग Come on, दो दोनों गाल अरे सारा रा रा अरे सारा रा रा अरे सारा रा रा कबीरा सारा रा रा बेबी के देखे झुमके लगा दे चार ठुमके छिछोरे नाचे जम के रे यूपी में दिन दहाड़े विंडो और छत पे ताड़े हम देखे आंखें फाड़े अरे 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 तुझ पे टिकी है मेरी नौटी नजरिया तुझको बना करके तुझको बना करके तुझको बना करके ले जाएंगे बदली की दुल्हनिया तुझको बना करके ले जाएंगे बदली की दुल्हनिया रानी बना करके ले जाएंगे बदली की दुल्हनिया All right, thank you so much. कसो नाचलो स्टीफन बरें नाचलो गे सबीत कर नाचले थँक यू आतां ऐक हांवें तुजें नाचचें राणाय पळयलां रॉलवेटा नाचचें म्हणून ना बट आय हॅव ऑल हाय होप्स एंड एक्सपेक्टेशन ऑन रॉलवेटा बरें नाचता म्हण आयकलां एम आय रायट Yes? No, that yes is not even. And am I right? The bride is going to dance beautifully. Yes, okay. They could roll with her and the bridesmaid. Take it on from here. This song is
100 जाणां मात्र नासलीं उरलें खालें केलें आमी आयल्या ओके आमी आयल्या पटल्यान धांवून आयल्या आतां सकडांगे नासूंक आसा नासतना खंय उदक आसा एवॉयड करून रावचें स्पेशली मालगडे कोणी आसल्या डान्स फ्लोरार उदका वयर रावा नाकात प्लीज उदका वयर रावा नाकात आय वॉन्ट यू बोथ फॉरवर्ड इल्लें मुखार येवचें देडो आनी रेडिओ खंय आसात मुखार येवचें जीवन खंय म्हजो मोगासो खंय पावला तो जीवन ये ताच्या मोगासो म्हाका नवरो आसा रे म्हणना रे तूं ये रे ओके जीवन ये आनी तुजे होकाल बाय खापनान आनी वेज अ सिस्टर ब्युटिफूल वन कम हियर मुखार येवचें ताचो हात सोडिनाय समथींग नो तुजो काजन ओके ओके आनी कोण यंगस्टर्स आसात इल्ले मुखार या तरणाटे इल्ले मुखार येवचें आनी ताणें म्हणलें आय हॅव ऑल super prepared and energetic cousins. Where are they? Come forward. Come. All the men wearing suit, come here. I'll drag you forward. Come. Yeah, mukare. Pura friends ke yasa. All the friends, come. Sakkat mukhar zay amka. And hokleche koण asat. Ailinge mukhar tuji. All right. आणि आता सगळा सांगाता म्हणून वेगेन्स नासो आसा काउंटर वेगेज जेवणाचे उक्ते करूं गाणे की देखून वेगेन्स नाचचें वेगेज सांगात दिवची यू हॅव टू डान्स अलोंग विथ मी सो फॅमिलीज आर यू ऑल रेडी ये दोन नाचा नाचल्यार म्हणा आतां बरें करून नाचल्यार जालें यू ऑल हॅव टू मेक शुअर दिस इज गोइंग टू बी द बेस्ट वन आर वी रेडी ऑलराइट सो मनीष कैन वी हैव द लाइन डांस ट्रैक प्लीज Mr. Worldwide PC Rico Let's go Eu não tenho carro, não tenho teto E se ficar comigo é porque gosta Do meu lepo É tão gostoso quando eu I remember the days, bank account was on negative and I ain't have $1 to my name. But I still had women that was still off the chain. It was still called a bang. Chico was a little rabbit, yeah. Even though my pockets look like rabbit ears. Fast forward about 15 years. One more time. Escúchame, baby. Te canto mi canción. All right. And I sing it, baby. Por toda la nación. Look at DJ. Take shots until we fall out, like the roof on fire. Keep rolling. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell him, baby, I'm on fire. I tell her, baby, I'm a fireball. Conquered, or should I say I saw I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now big bang boogie, get that kitty little noogie in a nice little shade. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. All right, thank you. Okay, now listen to me. Wind up karta sana kongni sainegi. Last one the konkani, we are going to wind up over here. And now I want you right over here, Stephen Mukhari. Takasabale to Mukhari. You all know this song, the trending one. Look at each other. Dedicated to each other, you all are going to join on the floor, okay? तुम्ही join जाऊ कसा? Come on, can we have the last track? DJ बँडाचे बैला वाजताना तुझे गाल सोबीत हे काट सोबीत बोलून सले रावतीत नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल देताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित Bayama. Put your hands up in the air and dance ma Bayama Dun sumuche baila Bayama Put your hands up in the air and dance ma Bayama Iya yenna baila Bayama. All right, fantastic.
देव बरें करूं. आनी आतां आयका, all those married couples, stay back. If not married, if you have found your partner, stay back. Okay? नातल्या समेसांनी बसका स्वीकार करची. Walls to follow एक आसा. Okay? Only for a minute. फोटो खातीर आवय बापायन सांगात दिवचे. मग सैन्या लागीं विनंती आसा, तुम्ही सगळा सांगात दी हांगासर रावचे. सैन्या लागीं विनंती, कोण पाटी उबी आसात हांगासर दाव्या कुशेक कदलां खाली आसात. ನನ್ನ ಲೆಫ್ಟಿಗೆ ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡ್, ಎಡಬದಿಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಚೇರ್ಸ್ ಖಾಲಿ ಇದೆ ಮುಂದೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ನೀವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಆಸೀನರಾಗಬೇಕೆಂದು ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಚೇರ್ಸ್ ಖಾಲಿ ಉಂಟು, ದಯವಿಟ್ಟು ಬನ್ನಿ. ಆ ಕಡೆಯಿಂದ ಬರ್ಬೋದು. ಯಾರು ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಬೇಡ, ಪಾಪ ತುಂಬ ಜನ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಮುಸ್ಸನ ಉಬಿ ಆಸಾದ ಮುಖಾರಿಯ बस का स्वीकार करची. साइड एक पूरा कदला खाली आसात. देखन मुखाऱ्यांच्या विनंती आसा. So without any delay, we're going to have a beautiful waltz to follow for all the couples on the dance floor. Ready? सांगा दिवचे आता म्हाका पळय नाका पिळी पिळी करून तुमच्या पार्टनराक पळया, तेजर हुकलेक पळया, या हुकलो न्हवऱ्याक पळोवचे आनी सांगात दिवचे. सो कॅन वी हॅव द सॉंग. Morgana song, Jivitsuki Gore Shidol Kaiche Vare Kazan hasta pure Moriamo Zofo Am canitolo de Fula Zata All right, thank you. कितले प्रजवडी नास्टर बारी सुबेद दिसता तुमचो खाजार असो दीस उडास आयलो म्हूण चिंता. थँक यू फॉर अमेझिंग दिस मुमेंट वन्स अगेन. यू बोथ कॅन क्लॅप फॉर देम. तुमच्या खातीर आयिल्ली ती आनी ऑल कॅन बी सीटेड. मानाची बसका थंयसर स्विकार करची. आनी म्हाज्या सैन्यानू हांगासर होकलेक साड्याक उठोवच्या फुडें एका केरीचे आसा बुक्क उडोवचें. बट बिफोर दॅट वी हॅव वन ಸ್ಮಾಲ್ ಅನೌನ್ಸ್ಮೆಂಟ್ ಓವರ್ ಹಿಯರ್. ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸೈಡಿಂದ ಒಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಸಹ. ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ LIC ತಂಡದವರು ಇದ್ದಾರೆ. ಸೊ LIC ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರ ಜೊತೆ ಒಂದು ಕುಟುಂಬದವರು ಒಂದು ಫೋಟೋ ತೆಗಿಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಸೊ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ನೀವು ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು, ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ಸರ್ ಪ್ಲೀಸ್, ಆಯಿತಾ? ತುಂಬ ಟೈಮ್ ಇಲ್ಲಲ್ಲ. LIC ಪರಿವಾರದವರು ಯಾರೆಲ್ಲ ಇದ್ದಾರೆ ಇವಾಗಲೇ ಒಂದು ಫೋಟೋಗೆ ನೀವು ಎಲ್ಲರೂ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಬರಬೇಕಾದ್ರೆ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಬನ್ನಿ. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರೂ ಒಂದು ಫೋಟೋ ಬೇಕಂತ ಒಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ದಯವಿಟ್ಟು ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ಎಲ್ಲರೂ ಸಹಕರಿಸಬೇಕು. ಆಲ್ರೈಟ್, ಎಸ್, ವಿಶಿಂಗ್ ನಾವು ಮತ್ತೆ ಮಾಡುವಾಗ ಒಂದು ಫೋಟೋಗೆ ದಯವಿಟ್ಟು ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಇದೆ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ಸ್ ಕೂಡ ಓಪನ್ ಆಗಲಿಕ್ಕೆ ಬಾಕಿ ಉಂಟು. ಸೊ ದಯವಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲರೂ ಸಹಕರಿಸಿ, ಒಂದು ಫೋಟೋ ಬೇಕು, ಹತ್ತಿರ ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಳಿ. ओके, सो टाटा काही असा नाही का तुम्ही मुखाऱ्यांच्या विनंती असा वेगळी वेगळी साहेबगी. ಆಲ್ರೈಟ್, ಎಲ್ಲರೂ ದಯವಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ನೋಡಬೇಕು, ಒಂದು ಸ್ಮೈಲ್ ಮಾಡಿ ಆಯ್ತಾ. LIC ಅಂದರೆ ಏನು ಅರ್ಥ? ಬೇರೆಯವರ ಲೈಫ್ ನೀವು ಖುಷಿ ಮಾಡ್ತೀರಾ, ಸೊ ನಿಮ್ಮ ಲೈಫ್ ಕೂಡ ಹ್ಯಾಪಿಯಾಗಿ ಖುಷಿಯಾಗಿರಬೇಕು. ಎಸ್, ಡನ್. Alright, thank you so much. Thank you. Alright. आणि तशेंच तो विनंती आसा फटाफट हांगासर काजार जायनातली कितली चेडवां आसात they can begin मुखार येवचें. You first get up, come मुखार ये. ओके, काजार जायनातली देडयो आसात दोगां जाणां आनी कितली चेडवां आसात सगळां मुखार येया. होकाल बाय तसो सबीर बुक तुमकां दिता. आमी केदाळा एकच सांगचे काजार केदाळाय जाया म्हणून, आमकां टेन्शन ना, आरामार काजार जाया तुमी बुक मात्र त्रास काडया. सबीर बुक आमी दिता. काजार जायनातले आसात गी बुक्को नाका, खाली दुरूंग मात्र काजारा विशयी बिलकुल विचार आनी एक फोटो काडया. ये मा मुखार ये. ओके, आनी कोण आसात चेडवां बेगीन मुखार येवचें. ये
बुक्को सोबीत आसा घरा वचून शोकेजीन दवरयता आमकां बेगी मुखार येवचें आनी कोण आसात काजो जायनातली ऑल द गर्ल्स हू नॉट मॅरीड युअर रिक्वेस्टेड टू कम फॉरवर्ड स्पेशली इफ यू हॅव bride's friends come forward and join. If you don't have more girls we will call boys as well. Okay, चेडवां चडनातल्या चेड्यांक आपयता आत्तां उठून नवून येतात आसात गी आसात we have girls. Okay, please come forward and join. Okay, now all the girls over here, kind request तुमी थंय रावा, you be there. Bride step forward, मुखार येवचें. स्टीफन तूं कालें करताय थंय तूं वयरूस. ओके फायन, हांगा येवन रोवच्याक विनंती आसा. And now, girls, listen to me very carefully. She is very smart. She might have seen your places, okay? ताणें already mind नात match fixing करून जाला. कोणा बुक्को दिवन सो म्हणून तुमकां आयसोलेशन करा. बुक्को दरसो गरजेचें जायतें. Swap your places. Okay? So, Rolbit, are you ready to toss your bridal bouquet there? I'll give you a countdown, not before that, okay? कोट म्हाजे सकडिल्ले ताळयो पिडून सांगात दिवंक आसा. Ash is going to toss the bouquet of her luck. And wishing you all to get a handsome guy and very nice guy, dude like our Stephen there, okay? So here we go with the countdown and the music. Go on, start swinging. Here we go in 10 and 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and a toss! Okay, आता ऐकून घे. आम्ही चेडवाक सांगले तुका जाय जाल्यार जागो बदली मॅच फिक्सिंग केला ना ऑलरेडी पळयला म्हणून ते जागो बदलले न्ही ऐक ताणें जागो सत्त पळोवला तूं जत्त पांय तळा पडले म्हळ्यार खाले गोताय मम्मा डॅडाक खाशा आमकां रिटायर्ड जावंक जाय बेगीनच कुशेन रावंक जाय एक पट्टी खाजार जाय गो तुमी म्हणून ओके देखून नेक्स्ट तुजेंच ओके आनी तुमकां बेगीन उरे मेळटले आतां बसा आतां बसचे सो कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू and one picture with the couple on the stage. तुम्ही वेरी वयरूचे स्टेजी वयरूचे स्टीफन नेक्स्ट महिन्याचे रे वेगळी जाता खासर ओके बुक करला थाने आम्ही रेडी करया यात ग्राउंडार ओके ऑल राईट लागी रावचे आणि एक फोटो कांचोनिया आणि तशेंच विनंती आसा तांणी तो स्वीकारता आसतना हांगासर जेवणाच्या फुडें जेवणाचेर आशिर्वाद मागूंक आसा आणि येदोळ सोकलेन सांगलाचे मोगाचे माम आसात म्हणून देखून तांचे लागीं विनंती आहा फादर रिचर्ड सिक्वेरा देखून तुमी मुखार येवन जेवणाचेर आशिर्वाद मागचे हे जोडे आसतना जेवणाचेर आशिर्वाद आमी मागता 8:30 उठोवन सकयल हाडल्यांत जेवणाची कावंटरां थंयसर आमी उक्ती करतले देखून सांबाळचे एक मिनीट रावा हॅलो आम्ही सर्व उभे राहूया धन्य देवा आम तुका अर्घ दिता ह्याच्या दिसा खातीर ह्याच्या सोबीत जोड्या खातीर हांगा हजर जाल्ल्या सगळ्या लोकां खातीर मगळा बापा आमी आतां आमकां तयार केल्ल्या मोगान तें जेवण शिवंक येता ताजे तूं आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल आनी आमी हें जेवण सेवन घरा वचून तृप्त जावंक आनी ह्या नव्या जोड्याक तूं आपल्या भरपूर आशिर्वादांनी बर आनी आमकांय तुजें बेसांव दी हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन इसे बरे करे फादर विनंती आसा मी सेल लगी मनाची बसका स्वीकार करची आणि आता होकाल बाय नवऱ्यानी बसचे आता 8:30 उठोवचे कार्य पयल्यान आमी सलून व्हरतले हांगासर आनी होकलेक 8:30 उठोवंक आज गोत्ता आमकां सगळ्यांक कोण येता आमचे मोगाचे सियाना देखून सियाना मुखार ये आनी सियाना सांगाता आनी एकले खंय आसा आमचे उट्टू घे आनी दोगोन धरून तोच एकले बाय एकले मुगाचे बहीण देखून संगात दिवचे मोतीक सुशेक परजळता रासयत
तुझे बिन हांव पिसवालो चॉईस केटर्स लागे विनंती आसा जेवणाची काउंटरां थंयसर रेडी दवरची जायना फाले एक सुरे राती धरते माती पावसाक वेंगली गो मतलब चौका सायन सेकेला पोनारचे हजार फुलां मोदे तू जावन सोंपतले आणि आता साडो आयार नवरे केल्या कुटुंबाच्या हातांत आसा देखून तुमचे लागीं विनंती आसा दायका तुमी मुखार येवचे आणि तशेंच होकलेची मोगाची आवय दायका तुमी मुखार या मामयो आखयो मावश्यो माई पोदून मोदून असल्यार सगळ्यां मुखार येवचे सांगात दिवचे तुमचो समेस्त असो सांगात जाय आमकां देखून उठून एका तस्विरेक मुखार येवच्याक विनंती आसा आनी ड्रेसींग रूम पयस आसा फाटल्या कुशीत देखून कोणाक जाता तुमी मात इल्ल्या जाणांनी सांगात दिल्यार पुरो म्हणून कुटुंबाची विनंती आसा आनी हांगा फोटो काडचे काम आमी करता आसतना जेवणाची काउंटरां उक्ती जाता फाटल्या कुशीन थंय तुमकां 3 काउंटरां मासाची पळोवंक मेळटली एक वेजिटेरियन काउंटर थंयसर उजव्या कुशीक आसा एक वेजिटेरियन आसा 3 मासाची आसात हात धुवंक आनी वेवस्था पुरा स्टेजीच्या फाटल्या कुशीन आसा हांगा सायडीन इल्लो जागो आसा कोण इशीन बसता पळय तुमी रिगेत उरली फाटल्यान बसली हांगा रिगा नाकात ते फाटल्यान एक वाट करून दिल्या ताणें फाटल्या वाटेर वचपाचें कोणाय की टॉयलेट वॉशरूम वचूंक जाय जाल्यार तिशीन स्कुलाच्या एंडाक ते वॉशरूम म्हणून घाला इल्ले सुदर्शन वचशाक तुमचे लगे ವಿನಂತಿ ಆಸಾ ಸೊ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ಇವಾಗ ಓಪನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಹಿಂದೆಯಲ್ಲಿ 3 ಮಾಂಸದ ಕೌಂಟರ್ಸ್ ಇದೆ ಒಂದು ವೆಜಿಟೇರಿಯನ್ ಕೌಂಟರ್ ನನ್ನ ಬಲಬದಿಗೆ ಒಂದು ವೆಜಿಟೇರಿಯನ್ ಕೌಂಟರ್ 3 ನಾನ್ ವೆಜಿಟೇರಿಯನ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಕೈ ತೊಳಿಲಿಕ್ಕೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಈ ಸ್ಟೇಜಿನ ಹಿಂದೆ ಊಟದ ಪ್ಲೇಟ್ ಇಡಲಿಕ್ಕೆ ಕೂಡ ಅಲ್ಲೇ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ವಾಶ್ರೂಮ್ ಟಾಯ್ಲೆಟ್ ಯಾರಿಗಾದ್ರು ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕಿದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಕೂಲ್ ಇದು ಲಾಸ್ಟ್ ಎಂಡಿಗೆ ನೀವು ಹೋಗಬೇಕು ಆಯಿತಾ ಲಾಸ್ಟಿಗೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕಾಗ್ತದೆ ಹಾಗೂ ಲಾಸ್ಟ್ ನಾವು ನಮ್ಮ ಏನು ಸಂಪ್ರದಾಯ ಇದೆ ಅದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇಲ್ಲಿ ನಡೆಸಿಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಸೊ ಊಟ ಆದಮೇಲೆ ಎಲ್ಲರೂ ವಾಪಸ್ ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ಆಸೀನರಾಗಬೇಕೆಂದು ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಜವಾನ್ ಜಲ್ ಅನ್ಕೊಂಡಿವೆ ಚೆನ್ನಕ बेगीनसर टायमार जेवण दिला पाटी येवचे अखेरीचे खानी गरजेचे कुटुंबाचे तुमचे बेसांव होकाल नवऱ्याक जाय देखून इल्लो वेळ रावून सुदारचून वचपाक तुमचे लागीं विनंती आसा आनी आतां तुमी राखचे नाका तुमी दयकरून जेवणाक वशे ते कोण लागीं आसात पयले मुठयेत जेवणाक वसा हात धुवंक कोणायकी जाय जाल्यार स्टेजीच्या फाटल्या कुशीन आसा वेता आसतना कर्टन दयकन ओडी नाकात जाय तेगे कर्टनाच्या मदें इल्लो जागो दिला कोणाय की कर्स जाता प्रायम वंता मलगडी आसा तेणे वचून कर्स जाल्यार हांगा वशेत कर्टन्स प्लीज वचचे नाकात इल्ले सायडीक लोटचे आनी थंयसर वचूंक तुमकां वाट जाता खंय ओपन आसा थंय मात्र वचून नातल्या फाटल्या कुशीन तावन वचपाक विनंती आसा तू आंजा सारक्याचे फूल तू सोंपियाचे माणिक उजवाडाचे तू आंजा सारक्याचे फूल तू सोंपियाचे माणिक उजवाडाचे आणि तशीच मग दिसैया न्हू होकल बायक स्टीफन दायकन तू सेकेल येता की तुझ्या दड्याक आपोवन न्ही दडे काही आसात सांगात दिवचे तुमी सेकेल येवचे
बरें पोद रेडी कर. सूट घालून फोटो काडून गेल्यार पामना 5 मिनटां म्हणी नासाचे जाय तुगे. नासा नासतना हांव धाडिना तुमकां वसोंक ना. 5 मिनटां नासोंक आसा. पयलें मुखार पळोवचें सोबीत स्मायल दिवची. आमचे भुरगे पळय कितले सोबीत करून बारीक क्यूट दिसतात. सूट घालून बारी बरें दिसता. बरें स्मायल कर रे बंगारा. बरें सोबीत करून मुखार फोटोग्राफरा पळोवन स्मायल करचे तुमी. ओके सेंटर सेंटर मध्य. काही बरे बाबा बँड वाजवता दुसऱ्या साईडीन घोस्ताचे मरे जेवण शिजवता. ऑलराईट आता एक चान्स मेळटा. बरे पोज तुमकां कशें जाय तशें सोबीत पोज मागीर फोटोग्राफर चेक करता जाय तुगे. बेस्ट पोजाक एक स्टीफन मागीर फाल्यां प्रायज दितलो. ऑलराईट देखून बरें पोज दिवचे. बरें स्मायल करचें. इल्लो आवाज करचो. व्हिडिओ आसा. आर यू रेडी बॉयज? येस ओके विथ सम एनर्जी अँड नाईस पोजेस coming your way to our photographers team in 3, 2, 1 and make some noise. Once more in 3, 2, 1 and go. दम्म फुल उंडता. ओके फॅन्टास्टिक. आणि आता मनीष रेडी असा. 5 मिनिटांना सॉंग असा. कम स्टीफन सांगता 5 मिनिटं. ये मेकी मेकी मुखार कम ऑन. जॉइन कम या. बितले वाटे मी बायले वाटे मी आणि बितले वाटे मी आणि येदो ओढलो बुराक केला उंदरा मामानी आणि येदो ओढलो बुराक केला उंदरा मामानी. रात स्वप्नात का देखता फुडारची धुंदुगा गळयता तुमगा हेणे तेणे वाट संकताना तुमंदीने म्हाका परवा तुकाना तुका मजेच करूंक मोती चिंताना कित्याक सांडून गेले म्हाका समजना. जुलियाना जुलियाना ओगा म्हज्या Juliana, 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 toga muja Juliana, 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 toga muja Juliana. Hey, tarvi ami sagani rapne goitao, rapn maron nisten daron sausa toloitao, sanjecha velal balburgam basoye portao. Gara जेवण पडपो जेवण सुसेगा निंदा ओ मानो गोयचो आमी गोंयान गाजयता मानो मुडान नाचा मुडान निसरे सारता ओ मानो गोयचो आमी गोंयान गाजयता मानो मुडान नाचा मुडान निसरे सारता. शेत कामटी आमी शेतान वयता शेतां फोडून मेरो खाडून गामरे वारोयता रातचे गारा येवन आमी बाकऱ्यो लागोयता जेवणा वेरार हिल्लो आमी पेणयेचो मारता ओ माडो गोंयचो आमी गोंयान गाजयता माडो मुडान नाचोन मुडान दिसरे सारता ओ माडो गोंयचो आमी गोंयान गाजयता माडो मुडान नाचोन मुडान दिसरे सारता. मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगर पडून खाजार जालो न्ही येदोळ पर्यंत सगलो सुत्तकून गेलो न्ही जिवान सुरू जावंक लागला बे. मोगर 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगर पडून खाजार जालो न्ही येदोळ पर्यंत सगलो चुकून गेलो न्ही जिवान सुरू जावंक लागला बे. देखना है रे सोचा है रे रखती निशानी पे
मागीर म्यूजिक rest करा, okay? बजाओ कह दो ये सबसे सेलिब्रेशन नाचो धनातन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे आज की पार्टी तरफ से आज की पार्टी मेरी तरफ से सबको बोलो अपने पलक से आज की पार्टी मेरी तरफ से सबको बोलो अपने पलक से आज की पार्टी मेरी तरफ से Alright, thank you so much. देव बरें करूं. इरण म्हजो नाचोवन कार्य सोबून वेल्ल्याक आनी मागीर भरपूर नाचोंक आसा. आतां विनंती आसा कुटुंबादारा लागीं तुमी सकाळांनी दयेकरून जेवणाक वयचे. आतां गर्दी आसा, लायन पळोवन आरामार बसा. जेवण काणकोण जाल्ल्यान पाटी येवन बसच्याक तुमचे लागीं काल ती विनंती आसा. कित्याक म्हळ्यार ते कावंटरा लागीं न्ही लागीं रावल्यार जागो पावना, इल्लो अडचण जाता. देखून जेवणाची प्लेट हाती काणकोण पाटी येवन बसका स्वीकार करून आरामार जेवमशाक तुमचे लागीं काल ती ವಿನಂತಿ ಆಸಾ. ಸೊ ಎಲ್ಲ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಯಾರೆಲ್ಲ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಒಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಇದೆ. ನೆರೆಕರೆಯವರೆಲ್ಲ ಇದ್ದಾರೆ. ಊಟ ತಗೊಂಡಾದ್ಮೇಲೆ ದಯವಿಟ್ಟು ವಾಪಸ್ ಬಂದು ಕೂತ್ಕೊಳ್ಬೇಕೆಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಇದೆ. ಇಲ್ಲಿ ವಾಪಸ್ ಬಂದು ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಆರಾಮ್ಸೆ ಊಟ ಮಾಡಿ. ಇವಾಗ ಲೈನ್ ಉಂಟು. देखून इल्ले सुदारसोन लायन मस्त आसा नेगी. देखून एकत्र पट्टी लायन लक्षे नाका. कोण आतां बसून आसा इल्ले वेळ रावचें, ताच्या मागीर वेचें. कोणाक वेजिटेरियन जाय एकत्र कावंटर तें खालीच आसा. इल्लो लोक मात्र आसा वेजिटेरियन जेवची जाल्यार आरामार वचून बेगीनचें जेवण काणकोण बसयत तुमकां. नॉन वेजिटेरियन 3 कावंटर्स आसा. लायन काही उणी आसा. पळोवन तुमी वचून जेवण काणकोणच्या विनंती. आनी दयेकरून 2-3 लायन करिनाकात. एकच लायन करा थंयसर. 2-3 लायन केल्यार तुमकांच कस जातलें. भितर मुखार वचना ती लायन. एक लायन करशाक विनंती. आनी हांगा DJ मनीश आसा, इल्ली बरी पदां घालतलो. कोणाक नाचूंक जाय तुमी नाचूंक मुखार येवेत. कुटुंबाची सकड बसून आसात. मागीर जेवंक येतात न्हू. जाय जाल्यार आतां नाचोंक येवेत. जाय की कोणाक पुरो नाचूंक जाय नाचूस.
hesitated, shallow, but full in all your veins, shadowed by every other wind. Hollow, the doubt can make it borrowed, a love that never came, followed in every other shade. Hesitated, shallow, but full in all your veins, shadowed by every other wind. Hollow, the doubt can make it borrowed, a love that never came, followed in every other shade. शक्ल से जितना नेक है तू, कसम से उतना फेक है तू, पड़ गया क्यों गले तुम छल्ले की तरह, हरे चिपक के सल्लो टेप जैसा लगा हुआ है, चेप जैसा ना किसी काम का ने ठल्ले की तरह, बस ढूंढ रहा है मौका, खुल के मारेगा चौका, बाई चांस किसी लड़की का जहाँ झुमका गिरा रे।
चालली बाळा तू कुठे चालला जा तू तर ऑलरेडी उशिरा आला यू डोंट इवन लव्ह मी कसली रे कमी सांगू का मम्मीला तू बनतो शाणा माझी सासू तुझी मदर ए माझी होणारी हमसफर आय लाईक युअर ब्युटी आय लाईक युअर फॅशन तुझ्यावर थांबून आहे माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे टेक इट एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे टेक इट Okay, 1, 2, 3, start. The already start. Killing by eyes. The OG gangster. I love to the passion. To viral sensation. Representing nation. पण नखरे हजार. किती साधी simple तरी दिसते stylish. तुझ्या समोर फीकी baby बिल्ली. Eilish to the diamond. तुझ्यासाठी काय पण तुझे नखरे हाय पण I like it. तुझं nose pin, earring, eyelashes bling bling. Highlight of blush आणि lipstick pink pink. ए माझी girl, ए जाने जिगर, ए चमक छल्लो मी तुझा king. जादू मंतर हा मंतर तुझा स्वॅग ओजी हाय तुझी कंबर एक नंबर तुला 100 पैकी एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे टेक इट एक झप्पी पाहिजे म्हणे ना पप्पी पाहिजे म्हणे ना तू भारी दिसते म्हणे या किती नखरे करते ना सगळ्यांची हाट घेती लय भारी नटलेली लाखांचं सोनं आणि चांदीनं ती थटलेली वो एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल बेबी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल माझी छान बेबी एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर I will carry you
येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दनपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दनपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया सतय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना एल्विरा एल्विरा तू नासतना जाला हांव विरा एल्विरा एल्विरा तू नासतना जाला हांव विरार तामशे तामशे गाल तुझे बुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे सदां न्हीद आदुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे तामशे तामशे गाल तुझे बुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे सदां न्हीद आदुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे एल्विरा एल्विरा तू नासतना जाला हांव विरा एल्विरा एल्विरा तू नासतना जाला हांव विरार लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उजोलाई गो बाप्पा कडे सांगो वचून जावूय ताका सोदला मो सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उजोलाई गो बाप्पा कडे सांगो वचून जावूय ताका सोदला मो सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो एल्विरा एल्विरा तू नासतना जाला हांव विरार एल्विरा एल्विरा तू नासतना जाला हांव विरार तू नासतना जाला हांव विरार तू नासतना जाला हांव विरार रातों ने किए हैं कुछ इरादे मिली है जो अब ये मुलाकातें कोई जादू होने को है तेरी मेरी हुई आंखों आंखों में जो बातें मिली है जो अब ये मुलाकातें कोई जादू होने को है होना है जो होना है रहेगा होके ही होता है जो मिल जाता है कोई होगा ये जाना मैंने मिलके तुमसे ही Are you feeling it tonight? I'm feeling it tonight. Bang bang रात भर बात कर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू जाने क्यों Bang bang रात भर बात कर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू जाने क्यों Bang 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 जाने क्यों Bang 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 जाने क्यों तेरा मेरा दोनों का दिल बेसबर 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 शामों सहर दोनों का दिल बेखबर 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 वो कश्तियाँ हमारी यूं टकरा गई
सफर हाँ डूबे हाँ डूबे हाँ डूबे एक तुझे में यहाँ हाँ डूबे हाँ डूबे हाँ डूबे उफ ये गहरा सैन्यांचे कोणाचे जवान जाला बसका स्वीकार करची विनंती असा होकालबाई रेडी जाला सिक्केट सैनी कोणाचे जवान जाले ದಯಗನ್ ಮಾನಾಚಿ ಬಸ್ಕ ಸ್ವೀಕಾರ करची ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಮಿತ್ರರು ಇಲ್ಲಿ ಯಾರ್ದೆಲ್ಲ ಊಟ ಆಗಿದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ವಾಪಸ್ ಬಂದು ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ जवान जाल्ली जवान जायनातले आरामार जेवा कांय अर्जंट ना देखून बसचें आनी आरामार तुमी जेवचें मदें घात सेंटर मात इल्लो आमकां जागो जाय आनी तशेंच नो रोखय आसा समजा स्टीफन देडे आनी देडयो स्टेजी वयर जाय आमकां नोरो देडे देडयो स्टेजी वयर येवन रावच्याक विनंती आसा खंय आसल्यार स्टीफन दायकर स्टेजी वयर येवचें The best man and bridesmaid on the stage, please. उरली सकट सैरी कोणी भायर आसल्यारी दायकन भितर येवचें आखेरीचें कार्य भोव गरजेचें मोगाचें कार्य संप्रदाय प्रकार चलून व्हरचें कार्य देखून तुमचो समेस्त जो सांगात जाय प्रत्येक तरान तुमचें बेसांव होकाल न्हवऱ्याक जाय देखून दायकन मनाची बसका स्वीकार करच्या विनंती आसा देडे दिसानंत नोरय दिसाना स्टीफन खंय आसल्यार मुखार येवच्याक विनंती आसा येस आमचो नवरो स्टीफन आनी देडे खंय आसल्यानी दायकन बेगीनच वेदी वयर येवच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा वी कायंडली रिक्वेस्ट अ ग्रूम along with the groomsmen to please come forward on the stage. काळजाक तुझ्या ते कोयला उतराची मुदी घालून तुका मोजें केला जिवीत मोजें मोगान तुवें नेटोयला आठव्याच रंगांनी तुवें जिवीत हें रंगयला आयज तां दोगांय सांगातां चलूंक एकामेकाक आमी वास दिल्या फुडलें जिवीत सांगातां सारूंक साक्रामेंतान आमी एक जाल्या पावसाच्या वादळांत आसरो दिवूंक येतलो संवसार सोरो पर्यंत तुका चिटकून रावतलो वयर सकयल जाल्यार मोगान तुका वेगेन दवरतलो वेगेन दवरून तुजी दुकां मोगा पुसतलो येवन तुज्या हाताक दवरून सगलो संवसार सांगातान मोतलो जाणटी जातोच तुका कोपान दवरून ह्याच संगीतार मोगा हांव नाचतलो आमचे रेडिओ होकले कापोन आनी बेगीनच एंट्रन्सा लागीं येवच्याक विनंती आसा जाता तितले बेगीन गळाय करची नाका रेडिओ खंय आसल्यानी दयकन बेगीनच होकलेक एंट्रन्सा लागीं आपोवन हाडा Bolkawan boson naslo haw Kaktalo ekloc Picasso Gerani moje poyche biballe Tia kai tucia par pollelia rerian
ऑलराइट अशी हांव भोंवतकाच्यान स्टीफनान स्टेजीर रावचे देडो एकलो आसा आनी एकलो आसल्या दायकान बेगीन स्टेजी वयर रावच्याक विनंती आसा रेडिओ दायकान सांगात दिया सैनी लागीं विनंती कोणाची जेवण जालां दायकान थंयसर बसका स्विकार करची आमचे होकाल बाय थंयसर रोलविठा तयार जाला बेगीनसो ताका साड्यान न्हेसयला देखून पयले ताका कोणें न्हेसयलां पळय तांकां खंडे जावन शाबसक्या पडयता तेचें नांव मानेसीन सिंथिया मनचिंता थँक्यू सो मच बरें करून सुबीत खन वेळार ताका न्हेसयलां देखून आनी गळाय करनासतना होकाल बाय आमचे मदेगात येवंक थंयसर तयार जाला विनंती सैरी देखून बसका स्विकार करची मोदे इल्ली वाट करून दिवची आनी स्टीफन Are you ready to receive your bride? All set. Okay, इल्ले मुखारी. इल्लेशे मुखारी सांगताना सेके लायल्यार जालें. All right? So we are all set and ready. होकले एक मुगान बसले कडे थळे पेटून स्वागत करूंक आसा. सगळं तयार जाल्यात गी? होकले गेली तयार आसा ते? ओके, नोरे गेली तयार आसात गे? ऑल राईट. गळे करची नाका. बेगीन तुर्तान होकलेक मुगान आमचे मदेगात स्वागत करूया in 3, 2, 1. Come on, Manish. गुणान तुझ्या खणान तुझ्या सगळो वाडो रात गीते आमचे थंय करस खुशाल भोगता गुणान तुझ्या खणान तुझ्या सगळो वाडो तुका मोठ सोदता घरात गीते रात गीते आमचे थंय करस खुशाल भोगता ये दारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलां सोबयता तुका साडये नेटयता नारी तूं वचली नारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलां सोबयता तुका साडये नेटयता नारी तूं वचली नारी आमच्या घराक सरी ऑलराइट थँक्यू या चेड्याचो इतलो जोश घे फुलां पुरो सेकेल झडली फुलांची चादर मात उरली आमची ऑलराइट थँक्यू सो मच तुम्ही वेरी येवच्याक विनंती आसा ऑन द स्टेज स्टीफना ओकलेचो मोगान हात धर आनी मोगान आपून हाड ऑलराइट आनी मोगाच्या सैन्या न्हू बाब थंयसर तयार जाला ओकाल बाय संपूर्ण रितीन ताचें जालां पूण आतां खंडीत जावन आमच्या संप्रदाय प्रकार आनी सोबीत खऱ्यामणी गळ्यांत घालूंक आसा वयमू सो स्टीफन रेडी खंय आसा खऱ्यामणी वेगळी भायर काडची आनी रेडी रावचें तयार रावचें सोबोंक तुज्या होकलबायच्या गळ्या भोंवतणी थंयसर बसली समेत सैरी खऱ्यामणी सकयल बायल मनशांक मला देखा हांव म्हणटा देखून तुमचो सांगात इल्लोसो हांगासर जाय ताले पेटचे आनी आमच्या स्टीफनाक थंयसर सांगात दिवचें ओवर टू यू स्टीफन Alright, thank you. कशें दिसता होकाल स्टीफन खरें म्हणजे गेला आनी किसड सोबी दिसता ओके नो बट्स स्टीफन इज स्पीचलेस आनी आतां तुमची दोगांयची सोबाय सोडोवच्या खातीर आमचे देडे खंय आसा जेले काणगे हातांत आनी खंय आसा आमी शिंत धरलो ती शिनून पवयलो तुमी ऑलरायट आनी आतां होकाल न्हवऱ्याच्या हातांत तुमी दिवचो एंड स्टीफन एंड रोलविटा दिस इज योर मुवमेंट ओके जेले जेले बुरमुळीत आसा ताचे केसर तुमचे जिवीत बुरमुळीत जावन दी म्हणून आमची आशा आनी आतां आय एम नॉट गोना से एनीथिंग एज युजुअल यू डिसायड हूज गोना मेक वेअर फर्स्ट ऑलराइट नवऱ्या कडेन ताळे पेटा सांगात दिया ओकले गेल्यार थंय रावचें तुमच्या मोगाच्या दुबेक सांगात दिवचें थंयसर ऑलराइट रोलविटा इट्स योर टर्न ओकले गेली ताणे असो शेवट जाय तुमचो मोग आनी सांगात जाय थँक्यू मनीश आनी आतां मस्त काजारांक गेला आमचो स्टीफन मस्त युट्यूबार व्हिडिओ पळयल्यात हांव कितेंच सांगिना ताका बरें गोत्ता सकाळें तुका गोत्तू ना तुज्या भाऊजी लागीं सर तो सांगता थंय बसून कालें करूंक आनी नेक्स्ट भाऊजी कितें म्हणटाय
नेक्स्ट खाले ते डेमॉन्स्ट्रेशन जायचं जाल्यार दाखयत तुवें रायट भाऊजीने सांगलें इशारो केले तुका कितें म्हण तुका कळीत आसा ओवर टू यू रॉलविटा बारी बुद्धवंत सांगितलं तू म्हणून ना दिल्ले पाटी दिवन जालें तोळे काले समजवना म्हणटा काले समजवना स्टिफना समजलें मू आ ओके पण नो प्रॉब्लेम जायते आनी कितें दिवंक आसा मागीर दिवंक मस्त टायम आसा लायफ लॉंग शी इज ऑल युअर्स आनी आतां मुखले कार्य सकड आमी सकलां चलून व्हरतल्या विग्गी जावचे खातीर सलीस जावचे खातीर सो स्टिफन आनी रॉलविटा फोटो जावन दी जायते फोटो फिनिश करा इल्ले म्युजीक घालया आवय बापायलेक विनंती आसा पासोड्यार मानशुची मुदी एक वेर आसतली मागीर उरलें खाली अपसून दिवचे सेकेल चलून व्हरता जायते पयल्यान पयलें आवय बापाय तयार रावचे पासोड्यार हाडणं मुखार येया पासोड्यार हाडणे तसा मुदी तुमी हाडून येवची कित्याक म्हळ्यार परत एक फावटी वचूंक कस जाता तुमकां मुदी हाडणे या पासोड्यार हाडून येवच्याक विनंती आसा तुम्ही तयार रावचे येस पयल्यान पयले आमच्या स्टीफनाक फुल मेळ्ळा उरली फुलां नाकात काय देखून वेगळी लेखान सुटतो लुलू सकाळ सकाळ देखून पयल्यान पयले विनंती आसा आमच्या होरेताची मोगाची आवय बापाय कन्या राखून आनी पुताच्या काजराक पयले मुखार येवचे व्हडलें बेसांव दिवन मागीर आयार तुमी दिवचे तुका हांवें सांगात Oretta mogaso बापाय मानेस विन्सेंट सोज तुमचे बेसांव मुलादीक जावन आसा तुमच्या भुरग्यांक येस होकलेक बेसांव दिवचे आनी तेंत रावा विनंती आसा मानेस इन फॅन्सी सोज लागी तुमी मुखार वेचे तुमच्या भुरग्यांक बेसांव दिवचे Teushin heushin daryo mode vodle lare disti Thank you so much. One picture with the parents. Take the spirit. Away bapay sangata. horeta Okay, Stephen, smile please. hokalani hore Thank you. विनंती तुम्ही ताका सकल वेचे येस सकला वेचे आणि आता हुकलेची मुगाची आवय बापाय मुखार येतात मानेस रॉबर्ट आणि मानेस सेन फ्लेवी डिसूजा ताका मुखार वेचे येस ताका निशन रावा तुम्ही यस बगले रवा एक तस्वीर काढिया ऑलराइट रॉबर्ट दट्टू लगी विनंती तुम्ही सेकला वेचे पण या माइन मात गरवचे ऑलराइट आणि आता मुखार स्टीफन आय हर एक नवऱ्याक सांगचे जायते खंयची मुदी विसरून वचले गेल्यार रे म्हणना ही मुदी विसरून वचोंक ना ही मोगान सासू मायन दिवची मोगान दिवची ती मुदी जायते केदाळे बुडास दुरीचे तुवें जायते बँकाच्या लोंकारान न्ही तुज्या हाताच्या बोटान वचोंक ही मुदी ओके आनी आतां तुज्या मोगाचे सासू माय मुखार येता आनी तुका मुदी घालता आनी तशेंच विनंती आसा ती मुदी घाल्लेंच कितल्यो पागूर मायो हांगा मस्त जाण आसात म्हूण आयकलां देडो बारी आतुरायन सकाळी रातीक न्हीद पडो ना खंय
तुम्ही जोनालो कितले मेळटात म्हणून देखून पागूर माय सक्कड उठून बेगीन मुखार येतात गी आतां तयार रावचे आतां पयल्यान पयले तुजी मग आजी सासू माय मुखार येता आनी हांगासर मुदी शिवता बगलार कित्याक उबो होरेता पागूर माय सक्कड उठून या पोयता माया पोयता 1.5 पावंडाची मोदी वज्राची माई दिता म्हणटा 1.5 पावंडाची मोदी वज्राची माई दिता Yes, तुम्ही त्या इंतरावा मुदी शिवून चाललेंच Yes, साइडीक रावचे तुम्ही बेसाव दिवन त्या इंतरावा एक तस्वीर आसा काडूक Yes, मुखार आसा दिष्ट जाय चौका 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 असं येऊनचे सकाळ मॅट पडूया दिष्ट जाय तुका होरेता नष्ट जाय म्हाका आणि की मायो असल्यार मग आच्या पोवले आमकां बारीक खुशी मस्त मायो आयल्यार सक्कड मायो या सक्कड मायो उठोन बेगीन सगळाय करना सल मुखार या आपल्या बगलार कित्याक उबो होरेता चेडो हसता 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 बारीक खुशी रेडी बारा भोरांचो शेलो जरी ऑलराइट थोडी मायो इशिनी रावचे वांटून रावया आमी फोटो काढता आसतना थोडी इशिनी येवचे थोडी दिशेन रावा थोडी मायो इशिन रावा पळया वसाना कामिसाक वसाना कामिसाक दिष्ट जाय तुका होरेता प्रीतमा बारीक खुशी फुल गम्मत तुका होरेता नष्ट जाय म्हाका बगलार कित्याक उबो होरेता होकाला येस आमकां एकत्र एक पयस फोटोग्राफर लागी सक्कड मायो आमच्यो सोबीत आदेक सोबीत फोटो काडीचे जायते कोणाचे तोंड मिस जावन नजो सोबीत कर मायानी एक स्माइल दिवच्याक विनंती बरें सोबीत स्माइल दिया फोटोग्राफराक पळया Yes, done. Thank you. देव बरें करूं मायांक थंयसर प्रीतम दवलो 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 प्रीतम राव रे कितें नव्हते रो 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 ओके आतां मायानी म्हणा हे दोळूस मूठ बांदून दवरी नाका तांकां हे वांटो दी म्हणून तांणी तर दिल्ले तांकां इल्लो पाठी जाय के पूण आतां भितर म्हणटा दडयो मुखार या मस्त मायो आल्यो न्ही गे त्या खातीर तुमचे लागी हांव विचारता दोगांय या काले चल्ले एकले येयल्यार पुरो मोन इल्लें उदार दाखय जाल्यार तुका बरें चेडूं मेळटा जायत तुका कंजूसी केल्यार तुका बरें चेडूं मेळना मागीर आतां आयक म्हाका समायक देड्यांक हांव इतलेंच सांगता आतां मारामारी कितलें झगडें कर ताच्या हातांत मूठ काडल्यार तो घट्ट आसा तुमी बारीक बारीक आसात देखून तुमी कितलें ट्राय केल्यार त्या मुठींतल्यान तुमकां काडूंक जावचेंच ना इट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल मिशन देखून एक ऑप्शन दिता ओके आतां युजली दिल्लें न्हू ऱ्याक तूं वसा जाल्लें पयलें जे शास्त्र गे मागीर देड्याक पळोवलें गे मागीर देड्या आनी देडयेचें झगडें जावंक सुरू जालें कितेंय जावं तुमकां एक ऑप्शन आसा आनी तूं कितलें दिला नोट आसा पळय तातूंत तुमकां 5 नोट तो काडून दिता वण्णा गी पुरो गी मस्त मायिल्लें उदार म्हण दाखय रे जायत म्हण रे ओके 5 नोट दोळे दांपून काडीचे तुवें पळोवंक ना जायत गे दोळे दांप खंयचे कसर मात्र काडी नाका 5 नोट मोगान काड तांकां दी 2 जाणां आसात पाप एक काड गे पाना भितर पयशे पयले म्हळे ओके 2 3 काड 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 4 आनी एक 4 बारी जागृतकायेन काडता तूं रारो ना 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 चिटींग करूंक ना पाप तो आनी एक 5 प्रीतम हाळे हांगा आयक तुका बरें चेडूं जाय मू आनी एक दिता एक पुरो एक दी रे एक रे एक पुरो मायो कितलेलो मायो सुमार आल्यो आमच्यो ओके 10-12 मायो आल्यो थंय चडतला दी हॅपी गर्ल्स ओके आवडना 2 दिल्ले आसून दी जायत गे देव बरें करूं तुमकां थँक्यू सो मच आमकां सगळें नाका पळय 2 एकच फॅमिली विदाउट फायट इक्वली डिस्ट्रिब्युटेड आनी भितर दूर ओके आनी आतां मुखलें कार्य आतां भोव गरजेचें 2 काळजांनी 2 कुटुंबां एक जाल्लें कार्य म्हणटा आसतना
हांगासर येणीक मान करूंक आसा. बुके तुमच्या हातांत आसात. तुमी दायकान मुखार येवच्याक विनंती. बुके काणूचे आनी मुखार येवचे. तुमी तेंत रावा. तुमी सकाळ सकयल या. सकयल या. मुखले उपसनेचे कार्य सकयल तो चलून वता. वयर सकयल तुमकां कश्ट जाता. दायकान सकयल येवन रावच्याक विनंती आसा. आनी मग सैन्यानो आज एक सोजा केले कुटुंब आनी एका सोजा केले कुटुंबा मोगाचो स्वागत मागता. आनी घरचे जावन आसात आमकां सुमेज सांगायच्या ह्या कार्याक मोगाची आपोवणी दिल्ली. तुमी दायकान सांगात दिवचे. येणीक मान कर हांगासर कार्य चलून व्हरता आसतना ताका तुमी मुखार येवचे. पयल्यान पयले दोगी आमचे ये मुखार येतात आनी बुख्खे अदल बदल करतात. तुमी रावचे. तुमी मुखार वचा. सोबीत नाचतात आम्ही बसून पळोवचे मात्र गेल्ल्यो थाळयो पेट्या घेत तांचे खातीर. आतां ये न्हू दोगांय मुखार वयचे. तुमी बुख्खे अदल बदल करचे आनी एकामेकाक कंग्रॅच्युलेशन्स अँड वेलकम टू फॅमिली म्हणचे. कुटुंबांत मोगाचो स्वागत थंयसर. तुमच्या केसर आमी नाचता म्हणटात वडे. ऑलरायट थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. आनी आतां ह्या कार्याचो गरजेचो अखेरीस वांटो. आमकां चेडवां भुरग्यांक काजार जाता म्हूण डिसायड केल्लेंच एक घर सोडून आनी एका घरा वचूंक आसात. विच इज समथींग अनएवॉयडेबल रायट. बट वी आर व्हेरी हॅपी यू हॅव चोजन युअर लायफ पार्टनर. आनी एक मोगाळ कित्याक म्हळ्यार ह्या कुटुंबाक हांव मोगान लागशिल्ल्यान वळखता. बरें कुटुंब अपुरबायेचें कुटुंब मोगाळ कुटुंब फन लविंग फॅमिली. प्रत्येक तरान तुजी सासूमाय शी इज लायक युअर फ्रेंड. रिमेंबर दॅट. बारी बरी ती ओके गम्मत करूंक ह्या ಒಟ್ಟುಗೆ सांगाता उलोवंक खेळोंक हर एकाक बरें कुटुंब तुका मेळ्ळां. ओके सो यू शूड बी व्हेरी हॅपी. आनी आतां अखेरीचें कार्य उपसून दिवचें भोव गरजेचें कार्य म्हणटा आसतना होकले गेल्ल्या कुटुंबाची मोगाचें एकल्यान सांबाळ. पयलें तुमी उठून सकडा मुखार या. तुमचो मोग सांगात होकाल बायक आतां जाय. दायकान उठचे आनी मुखार येवचे. कुटुंबान मालगणी कोण आसा तुमी बेसांव दिवच्याक विनंती आसा. न्हवऱ्या केल्या कुटुंबाची स्टीफनाक वकाल जाय के देखून विग्गी विग्गी आपय तांकां विग्गी विग्गी आपय. ताका होकाल बाय जाय सकडा मुखार येवचे. मायकेक कदल घाल्या. मायक मुखार येवंक जाय. मायकेक कदल घाल्या. जाय करून आपोवन हाडचें पूण कदल घालचें. एक चेर दवरया प्लीज. पहिल्यान पयलें विनंती आसा आमच्या होकलेची मोगाची आवय बापूय तुमी ल्हान थावन ताका व्हड केला मोगान वागयला. पयले हक्क तुमचे जावन आसा. मुखार येवचे. मोगाचे दुवेक हांगासर बेसांव दिवचे. आवय बापूय येया मागीर माम येतात. पयले आवय बापूय येवचे मागीर मामान मुखार येवचे विनंती आसा. आयच्या नाटा दिसा फुडें न्हवऱ्या केल्या कुटुंबाच्या आनीक आसल्यार मुखार येवच्याक खालती विनंती. ताका बेगीनच मुखार येवचे. सुनबाई तुमच्या कुटुंबाक येता आसतना मोगाचो स्वागत तुमी ताका दिवंक आसा. तुझ्या नवऱ्याच्या गुस्तार बाये लोणयेन खागो तुझ्या नवऱ्याच्या गुस्तार बाये लोणयेन खागो माते भोर केस बाये पाट भोर वीणे. येस विनंती इल्ले मुखार येवन रावतात गे. मुखार या प्लीज. मुखारच रावा पट्टी रावचे नाका. मुखार वेताय मुगो बहिणी लगीन रावा. मुखार या. आमचे सांगातिनी वेताय मुगो बहिणी बाये आमचे सांगातिनी.
प्लीज कम फॉरवर्ड आणि कोण बाकी आसा कम फॉरवर्ड मुखार उतरावा. Yes, please come forward. Someone is still left. Please come forward. बस आओ न्यू चाहिए खाड़ बचेगी वो तो ना था. All right. Next, please come forward. All right. Yes, जालेंगे आणि कोण आसात? Yes, होगले गेले कुटुंबाला लागे विनंती इल्लेशन येयांगे आमी इल्लेशन येवचे सगळ्यांनी. होकालबाई दायकन कुटुंबा सांगात रावच्या विनंती आवय बापय सायडीक बगलेक रावून दी होकलेच्या. आणि आता माझ्या सैन्यानो या कार्याचो अखेरीचो वांटो. रॉल्वेटाक पळयतना बारीक खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार आवय बापेक पळयतना कळटा थंय कितल्या मोगान ताका वाग येयला. पळोवंक कितलें सुबीत दिसता आमचें रॉल्वेटा तितल्यांत ताचे काळेजी तितल्यांत मोवाळकय. शी इज अ व्हेरी सॉफ्ट हार्टेड पर्सन एंड व्हेरी कायंड पर्सन म्हणून आयकलें. आनी आज आयच्या दिसा तुमी ताका अनेक कुटुंबाक धाड दिवंक बारीक आसा म्हाका गोत्त आसा कित्याक म्हळ्यार इतल्या वर्सां तुमच्या घरा तुमच्या आंगणांत खेळलेलें तुमच्या मोगाचें बाळ आज अनेक कुटुंबाच्या हातान दिता आसतना आमकां संतोश आमकां दुखत भोगता. कित्याक म्हळ्यार तुमकां पळयत आसतना आमकां बेजार जाता. एकलेंच बाळ तुमचें आसचें देखून तांबे म्हणल्याक चेडयाक तुका 4 मणी जायचे म्हणून ओके. आनी आतां ऑप्शन दिता आसतना 2 उतरां उलोवची मोगाची आनी हक्काची जावन आसात तुमची. आनी त्या खातीर आमचे होकालबाई हाका थँक्यू स्पीच म्हणटना हांवें आयकलें ताका मोगाचो तसो माम जावन आसा. आनी माम ते पद्राप फादर रिचर्ड सिक्वेरा होकालबाईची कुटुंबाची आशा उपसून दिता आसतना अखेरीक तुमींत 2 शब्द हांगासर उलयचे म्हणून विनंती आसा फादर रिचर्ड लागीं. ताका तुमी मुखार येवचें आनी उपसून दिवची 2 उतरां तुमच्या कुटुंबाच्या तर्फेन उलोवची. थँक्यू बाय. म्हज्या मोगाच्यानो आज म्हाका संतोषी भोगता इल्लें दुखी भोगता. हें भुरगें रॉल्विटा ल्हान भुरग्यांत हांव म्हज्या मोगाचें ताच्या हर एक सुख दुखांत ताच्या शिकपांत ताच्या फुडल्या फुडाराक ताजें काजर तांणी हांवें ओके जाल्लें हांवें म्हणल्या उपरांत ताका आमी रॉल्विटा म्हणून आपयता. म्हजो देवा देंदलो भाव म्हज्या निकाली 3-4 वर्सां व्हडू तो ताका लॉलीपूट म्हणटालो. म्हजो एक आनीक बसो आसा तो पद्राप तो ताका लोल्ली म्हणटा. हांव ताका ओलिटा म्हणून आपयता. आमी वेगवेगळे नांवान ताका आपयता. आनी इतल्या चड ताजे भाव कजन्स आसात तांकां एक शिमटी खंय गेल्यार तांच्या फाटल्यान एकल्यांत चेडू आनी ताकाय बारी संतोश. पळय रावना येवच्या पयल्यांत तांणी बॅचलर पार्टी दिवन जाल्या ताणें दिवन जाल्या तुमची दिया ताज्या भावांक. हे पुराव तुमकां कितें म्हणचें म्हळ्यार म्हणचें ही स्टिफन तुका आज म्हज्या ल्हान बाळाक तुका समर्पण दिता. हांव उपसून दिता म्हणना समर्पण दिता. ताका मस्त मोगान पळयला म्हाका आनी तें बारी पाप जोर न्ही. ताका कोणाचें दूख पळोवंक जायना.
हांव डायबिटीक पेशंट तुमकां आतां पळयतना कळटा लास्ट 35 इयर्स जावन आनी म्हाका हांव रजेर आयिल्ल्या वेळार ते येताले आनी म्हाका पांय दुखताले पुरा पुता म्हाका इल्ले पांय दाम म्हणटाले ते दाडा ते दामतना हांव भोव मारतालो कित्याक म्हळ्यार दूख आसली ते दाडा तेणी बसून ते रडटाले ताज्या दुकान बुळबुळ बुळबुळ दुकान देंवताली त्या देखून हांवें म्हणचें म्हळ्यार ते एकदम पापाचें आनी ताज्या पुरा भावांक धाकट्या भावांक ते व्हडल्या भावांक सगळ्यांक मोगाचें हांव हें म्हणना की ते पॅम्पर्ड चायल्ड ऑर समथींग ते व्हेरी इंटेलिजंट आनी गुणाचें आज मुसर हांवें इतल्या वर्सांनी खंयचीय कंप्लेन आयकुना ताजे विशयान ते देखून स्टिफन तुका सांगता हांव शर्माव दिनास म्हजी भलायकी बरी येयल्यार शर्मावूय दिता आसलो म्हजी भलायकी बरी ना ते देखून हे म्हजे लायफान सेकेंड ऑप्शनचें सेकेंड टायम पयलें एक हांवें पस्के चेडवा वचून दिल्लें दुसरें आज लोल्लीक या लॉलिटाक ते देखून हांव तुका सांगता ह्या भुरग्याक सांबाळून दवर ते तुजो मस्त मोग करता आनी ताका मस्त संतोश एक काजाराच्या विशयान ते चिंतताले आनी म्हाका सांगताले मामा अशें जायचें अशें जायचें अशें जायचें आमची शेअरिंग एकदम एक मामा तर बरी न्ही एका फ्रेंड्सा बरी आसले ताका कितें मनांत आसा तें सांगताले ताजी आवय म्हजी मस्त मोगाची भयण ते देखून आज आमी ह्या माणिकाक तुमच्या हातान दिता डॅडी आनी मम्मी हाका सांबाळया बऱ्यान पळया आनी मोग दिया सुखी जाल्यार ती दिया बरें मागया ताका आनी तें तुमकां निराश करचें ना म्हाका हो भरोसो आसा ते देखून आज हांव म्हज्या ह्या भुरग्याक तुमच्या हाती ओपसून दिता आनी ताका तुमकां दोगांयकी स्टिफन आनी लॉलविटा तुमकां बरें मागता हां म्हजें मागणें सदांय तुमचे लागीं तुमचे कडेन तुमच्या खातीर आसतलें मस्तू देव बरें करूं देव बरें करूं फादर रिचर्ड तुमकां लॉलविटा आयिल्ले हांगा पळय वयर पळय ऑलरायट आतां फुडां सर एक घर सोडून येतना सांजचें न्ही आमी तूं दत्त घराचे भुरगे एनी टायम दॅट हावज इज ऑलवेज युअर्स म्हूण उडास सर आनी गरजेचें तूं डाडाक बाय म्हणटा आसतना वो डाडा हाय म्हणटा तुका आनी हांगासर हो डाडा रेडी आसा त्या डाडाक सोडून वचना तो तुजो डाडा पूण हांव म्हज्या घरांत ते डाडा जावन तुका मोगान म्हज्या दुवेक स्वागत करता तेका उपसून घेवची उतरां उलोवंक आज मानेस विन्सेंसोस म्हणटा म्हाका दोगा दुवो आसा म्हाका तें दूख समजता देखून ह्या दुवेक आज हांवच उपसून घेता म्हणून देखून मायक आतां तुमच्या हाती मिस्टर रॉबर्ट आनी मिसेस फ्लाविया तुमकां एकच सिदू मोगान पोसलां तुमी मस्त जतन काण गेल्या बरें कॅथलीक हर एक नोमणेचें शिकप ताका दिलां आनी बरें काम आनी हर एक ताका शिकून तुमी मस्त मोगान वागयलां पाद्र्यापानी सांगलें कितली जतन काण गेली म्हूण सांगून आमी त्याच प्रमाणे आमगे त्या घरान भुरगीं आसात दोगां चेडूं एक चेडको देखून आमी तुमकां एक बसवण दिता कारण म्हळ्यार तुमी कितल्या मोगान ताका पळयलां गे ताज्या की दोडत्या मोगान आनी दोडत्या गौरवान ताका आमी मोगान पळयतले आनी ताचो हर एका विशयांत आमी ताका खंयचीय चूक आनी कशें केल्या जाल्यार हे आमी तितून व्हरतले कांयच प्रॉब्लेम ना तांचो जायत गे मस्त तशें सांगून तुमकां भरोसो दिवन आमी ओपसून घेता ऑलरायट आतां आमी आयकलां आमच्या रॉलविटाक मस्त नांवांनी आपयतात आतां म्हाका पळोवंक जाय आमचो न्हवरो खंयच्या नांवांत आपयता म्हणून ओके देखून न्हवऱ्यान अखेरेक मोगान आपोवचें खंयच्या नांवांत ताका आपयता त्याच नांवांत आपय एक नांव सांग आतां रोल्लू रोल्लू तर आज तावन ताका नवें नांव
हांगासर येस नव्या सेरी न्ही आता तुम्ही ओके एकत्र कुटुंबाचे जाल्यात आमच्या होरेद बाबाच्या कुटुंबात तुका रोल्लू म्हण नांव धरला आमच्या मोगाच्या रोल्लूचे मस्त भाव आसात तेंगे तुमच्या लागीं विनंती आसा एकलेंच ते गट्टमुट्ट आसात आमचो भाऊजी उणें ना ताका काणूंक जाल्यार भाऊजी रेडी सांगात दिसत येयल्ले सो स्टीफन ना तो रेडी आसा स्टीफन रेडी आसा उगल नवऱ्या बाबाच्या हातान थंयसर उपसून दिवचे रेड्याचे फौजेर बँडाचे गवजेर नासून तुका आंगेर हाडची तुंस मोगाची बापरास ऊस मोगा रास उमे गालार फुलयता वाडे वाडा कितें सुजतन घेता मोरा पासून जिवीत भर सुखात पळयता तुंस मोगाची बापरास ऊस मोगा रास उमे गालार फुलयता ऑलराइट आणि रोल्लू आमचे झाले तुमचे रोलवेटा नाही आमचे रोल्लू ओके आणि आता हांगासर मग सैन्यानो कार्य परबायन संपला पूण विनंती आसा आज कुटुंबाची सकड मोगाचे आपण स्वीकार करून सगळं तुम्ही आयल्यार व्हरतो संतोष पूण 10:30 साऊंड क्लोज जाता त्या निमती नवऱ्याची कुटुंबाची एक आशा आसा हांगासर डान्स फ्लोर बेगीन साता उक्ते करतले विशिंग ना जेराल्ड बेसांव आता हांगासर आसतले कुटुंबाची तुमची तस्वीर आमी साऊंड क्लोज जाल्या उपरांत काडटा देखून रावच्याक विनंती आसा परत एक फावटी फादर रिचर्ड लागीं विनंती ह्या जोड्याक तुमी समी सैन्या तर्फेन जेराल्ड बेसांव दिवचें सकट सैन्या लागीं विनंती एक घडीभर उबे रावचे उजवो हात ह्या जोड्याचेर उबारून दवरचो सरिस्पो तुमचे सवय आसो सर देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आणि आता एक मायचे समेसाचे बेसांव सांगाता मेळून आमची माय दिता ताका मेचे मायचे बेसांव काणकोणचे फोटोग्राफर इशिन गुवा टर्न करा समेसाच्या नावी मायचे बेसांव मेळटा आसतना विनंती जाल्लें आमी समेसा सांगाता मेळून देवाक अर्घ दिवंक आसा मोगद्या सैन्यानू लव धरते खंडीत जावन देवाक अर्घ दिवचें एक गीत जावन आसा देखून देवाक हरसूंक आमी आसा सांगाता आमी गावंक आसा मायचे बेसांव दिवन जावन दी तें जाल्लेंच हांगासर लव धरते आमी गावचे सांगाता मेळून ಎಸ್ ಪ್ರಿಯ ಮಿತ್ರರೇ ಇವತ್ತಿಲ್ಲಿ ಜನರಲ್ ಬ್ಲೆಸ್ಸಿಂಗ್ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಮ್ಮ ಗುರುಗಳು ಇಲ್ಲಿ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ವಿಶಿಂಗ್ ಇಲ್ಲ ಸೊ ದಯವಿಟ್ಟು ಲೈನ್ ಮಾಡಬೇಡಿ ಎಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಇದೆ ವಿಶಿಂಗ್ ಇರುವುದಿಲ್ಲ ದಯವಿಟ್ಟು ವಿಶಿಂಗಿಗೆ ಲೈನ್ ಮಾಡಬೇಡಿ ಯಾರಿಗಾದ್ರು ಸಿಕ್ಲಿಕ್ಕಿದ್ರೆ ತಂದೆ ತಾಯಿ ಅಲ್ಲಿ ಇರ್ತಾರೆ ಅವರಿಗೆ ನೀವು ಸಿಕ್ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗ್ಬೋದು ತಂದೆ ತಾಯಿ ಎರಡು ಕಡೆಯಿಂದ ತಂದೆ ತಾಯಿ ಇಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೆ ಸಿಕ್ಬಿಟ್ಟು ಅವರಿಗೆ ಕಂಗ್ರ್ಯಾಚುಲೇಷನ್ಸ್ ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಬಹುದು ನೀವು ಇಲ್ಲಿ ಆಲ್ ರೈಟ್ ಎಸ್ मायचे उमे किस दिता म्हणून मायचे जायना दिवन दिया रामार पाप येस मायक व्हरतो मोग नत्वासो ओके 4 जण नत्रा जाय सकाळी 4 म्हणा स्टीफना टार्गेट बी अचीव कर साहेबा ओके आणि आता येस बरें सैन्यानो सगळा आमी सांगाता मेळोन देवाक हरसिया कोणी ಬಸ್ಲ್ಯಾರು ದಯಕನು ಬರೋಚ ವಿನಂತಿ ಸೊ ಲಾಸ್ಟಿಗೆ ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಲವ್ದರ್ತೆ ನಾವು ಹಾಡ್ತೇವೆ ಸೊ ದಯವಿಟ್ಟು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಎಲ್ಲರಲ್ಲಿ ಒಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಇದೆ ಎಲ್ಲರೂ ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಬೇಕೆಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಇದೆ ಸಂಗತ ಸಕ್ರಾನ್ ಸೋಜಾಯ್ आणि ಸಂಗತ मेळोन गावया Laudate Domino omnes gentes omnes populi Conia confe mataes supernos misericordia eus et veritas Domini manetine tenum et veritas Domini manetine tenum Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto sic et erat in principio et nunc in semper et in seculorum Amen
आणि तशेंच मग जे सैन नायच्या परबायचे कार्य हांगासर संपता अँड 3 cheers goes to both the Sosa family. ओके दोन्ही सोजात देखून सांगात म्हणून 3 cheers दिवचे. हे बेब हे बेब लावज हे बेब दोन्ही सोसा केले कुटुंबाची मोगान पहिल्या सैन्यांक एक 3 cheers म्हणून सांगात मेळचे. ओके 3 cheers to all the invitees. हे बेब हे बेब हे बेब. And with that, we are opening the dance floor. मुखार येऊनचे माईक पहिलं वरा जायत माईक वरा आणि तुम्ही नाचोंक या. DJ Manish, come on, can we have the music please? Zai, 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 go maka sobit vocal zai. Zai, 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 go maka sobit vocal zai. Addition ಪಕ್ಷಿಗೆರೆ ವೆಚ್ಚೆ ಬಸ್ ದಾವರ ಸುಟ್ಟಲೆ ಪಕ್ಷಿಗೆರೆ ಹೋಗುವ ಬಸ್ 10 ಗಂಟೆಗೆ ಬಿಡ್ತಾರೆ. ಪಕ್ಷಿಗೆರೆ ಹೋಗುವ ಬಸ್ 10 ಗಂಟೆಗೆ ಬಿಡ್ತಾರೆ. ಪಕ್ಷಿಗೆರೆ ಹೋಗುವವರು ದಯವಿಟ್ಟು ಬಸ್ ಹತ್ರ ಹೋಗ್ಬೇಕೆಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಇದೆ. ಮೇಳೋಂಗ್ ಕೊಣಾಕ್ ಜಾಯ್ आवय बापेक मेळा आवय बापे असा उरली पूर्ण नाचोंकू मुखार विनंती असा. 10:30 10:30 वरा साऊंड्स क्लोज जाता फास्ट. मोगान जायते बाय घडता केन्ना हसता केन्ना रडता पूण ते तुवें हांवें सोसमोचें पडटा. मोगा तूं म्हजें सूख मोडता मोगा सोरो कपाल आसतोच तूं लागोना म्हाका तासो मोग केलो लो पडून धांवता कशें हाका धरून दोर्यान लोटोन वयता मोगाचें तारून. बायनान दोलयता म्हणून बेश्टेच मुडलें मोग सोस मोना पळयान हे रागान फुल्ले. तूं बाव लागता हे कोणाकूय पूण बुल्ले हे म्हाका फोटोन फोटोन काळीज तोटोन हात दाखोवन सोल्ले. बायनान दोलयता म्हणून बेश्टेच मुडलें मोग सोस मोना पळयान हे रागान फुल्ले. तूं बाव लागता हे कोणाकूय पूण बुल्ले हे म्हाका फोटोन फोटोन काळीज तोटोन हात दाखोवन सोल्ले. Join me. Oh, she's a roller-bowler, lovely looking, roller-bowler, lovely kicking, roller-bowler, pretty foxy hen. Oh, she's a lovely, lovely, lovely looking, pretty, a lovely, lovely kicking, pretty, a lovely, lovely looking thing. Oh, she's a roller-bowler, lovely looking, roller-bowler, lovely kicking, roller-bowler, pretty foxy hen. Oh, she's a lovely, lovely, lovely looking, pretty, a lovely, lovely kicking, pretty, a lovely, lovely looking thing. All of you on the dance floor, please. लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसत पडून लिल्ली अल्ली किल्ली कन्नरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಟು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆತ್ತು लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसत पडून लिल्ली अल्ली किल्ली कन्नरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಟು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ.
Katrinaचे फॅन इले बोब मारा कतरीना कतरीना तुका बायकला जाऊन माईक बोडटा माईक तामका बँड्रा बोडटा बँड्राच्या त्या राणांक तुका लावींग शिकयता कतरीना कतरीना तुका बायकला जाऊन माईक बोडटा माईक तामका बँड्रा बोडटा बँड्राच्या त्या राणांक तुका लावींग शिकयता मारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार तुमने मारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार दिल की सुन कमेंट्री यार प्यार की गारंटी यार अरे दाढ़ा दाढ़ी करना ना अपना ही सुधरना टूटने लगा है अरे चाहतों का जलना दिल की ना मरम्मत हो ना कोई वारंटी यार तूने मारी एंट्री यार दिल में बची घंटी यार ओ Maria Pitache oh Maria Pitache oh Maria Pitache hey oh Maria Pitache everybody Maria Pitache oh Maria Pitache oh Maria Pitache hey oh Maria Pitache
muito Magic System, Red One, Shawty. Feel the magic. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met l'ambiance à gogo. Tous ensemble, on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis, tu viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. All hot girls, put your hands up and say. All cool boys, come on, make some noise and say. देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए न कोई कहानी देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए न कोई कहानी दिल भर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं आज ज़मीं पर उतरे कितने सितारे हैं जो होश में भी तानम हम है दिल है हर जानम दीवानगी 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 है ना कोई रहता ना रहबर ये इल्जाम लगे किस पर बस दीवानगी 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 है all hot girls put your hands up and say All cool boys, come on, make some noise and say. Who's the hottest girl in the world? ठुमका लगाई के
एक सर्कल करा होकल नवरा दया करना मध्ये राहा let's form a circle around them. It's time for boogie woogie. You put your right hand in, you put your right hand out, right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out, left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Let's cross the couple. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out, right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out, left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out, right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out, left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. किसी डिस्को में जाए, किसी होटल में खाए, हो किसी डिस्को में जाए, किसी होटल में खाए, कोई देख लेना हमें यहाँ कहीं घूम के आए हम। चलो इश्क लगाए, चलो इश्क लगाए, चलो इश्क लगाए सनम। हो चलो इश्क लगाए, चलो इश्क लगाए, चलो इश्क लगाए सनम। किसी डिस्को में जाए, और किसी होटल में खाए, और किसी डिस्को में जाए, किसी होटल में खाए, कोई देख लेना हमें यहाँ कहीं घूम के आए हम। चलो इश्क लगाए, चलो इश्क लगाए, चलो इश्क लगाए सनम। चलो इश्क लगाए, चलो इश्क लगाए, चलो इश्क लगाए सनम। To all the Pili lovers in the house. ತಾಸದ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಊರುದ ಪಿಲಿಕುಲು ನಲಿಪುನ ಪೊರ್ಲು ಯಾನ ಆಸೆದ ಕಣ್ಣಡು ಊರುದ ಪೊಣ್ಣಲು ತೆಲಿಪುನ ಮರ್ಲು ಯಾನ ತಾಸದ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಊರುದ ಪಿಲಿಕುಲು ನಲಿಪುನ ಪೊರ್ಲು ಯಾನ ಆಸೆದ ಕಣ್ಣಡು ಊರುದ ಪೊಣ್ಣಲು ತೆಲಿಪುನ ಮರ್ಲು ಯಾನ ಅರೆ ಹೋ ಗಯಾ ನಾ ದೀವಾನಾ ಬಲ ನಲಿಪುನ ಯಾ वो जवाना नन बार
దాసెద పెట్టుగు ఊరుద పిలికులు నెలిపున పొర్లుతు యానా ఆసేద కన్నడ గురుద పొన్నులు తెలిపున మర్లెతు యానా ಸಂತಸದ ಈ ಶುಭ ಗಳಿಗೆ ನಂಕಾವೆ ಕೊರಿಯರಿಗೆ ಉಲ್ಲಾಸದ ಈ ಮೆರವಣಿಗೆ ಊರೊರ್ಬೆ ಕನತರೆಗೆ ನಮ್ಮ ಊರೇ ಸಿಂಗಾರ ಹಾಡು ಈ ಭೂಮಿಡ ಬಂಗಾರ ಪೊಡೆಂಡು ನನಲಾಗ ಪಾಡದು ನಲಿಪುನ ಸಮಯ ದಾಸದ ಪೆಟ್ಟುಗು ಊರುದ ಪಿಲಿಕುಲು ನಲಿಪುನ పొర్లుతు యానా ఆసేద కన్నడ గురుద పొన్నులు తెలిపున మర్లెతు యానా एक चेडू वतलाय तारा भेटले माटवा ते काका जारा दोगाया मी फुल्लोन नासताना तुझे बँगाचे बैला वाजताना तुझे काल सगीत हे काट सगीत बोलून चले रावती कुमीट तू भाषार सताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कंड निन्ना मित Sing it louder. Put your hands up in the air and dance, ma. Bayamma, bayamma, iya yenna baila bayamma. Thank you guys. Thank you so much. This is DJ Manish signing off. The time is up. Let's have DJ 3 cheers to Stephen and roll with hype babe. No. Let's have 3 cheers to Stephen and roll with hip babe. Hey babe. The last one should be the loudest one. Hip babe. Thank you and good night. Okay. ಬೇಗ ಫೋಟೋ ಬಾಕಿ ಉಂಟು. ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಗ್ರೂಪ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಫೋಟೋ ಬಾಕಿ ಆಸ ಅವಿಗೆ ಫೋಟೋ ಕಾಣಿಸೋಡ ಸಿಂಗ್ ಮಲ್ತದೆ ಡಾನ್ಸ್ ಮಾಡ್ಫುಲ್ಲೆ ನಾನು ಫೋನ್ ಇಡೋದಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಮೆಲ್ಲ ಫೋಟೋ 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 ಗ್ರೂಪ್ ಫೋಟೋ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ ಫೋಟೋ ಬಾಕಿ ಆಸ ಇದೆ ಫೋಟೋ ಕಾಣಿಸೋಡ ಮಾಗೆ ಡಾನ್ಸ್ ಕರ